पंचाचे आणि पवित्र तुम्ही आमेन. सोम्याच्या पड्यांमध्ये बरी खबर अडले नमांमध्ये कुपन भरलेले तुमची संगता श्रेमिता तुझ देव आणि सदैव फॉल्ट एक्सचेंजेस जो आपले सोम्याची साखर नमांमध्ये कुपन भरलेले तुमची संगता श्रेमिता तुझ देव आणि सदैव फॉल्ट एक्सचेंजेस जो आणि देव सपोत मनीत झालो नमान बरे कुटन भरलेले समजी संगता श्रेमिता तुझ देव आणि सदैव फॉल्ट एक्सचेंजेस जो भाग्यवती देवाचे में अमपसोत विनती कर महिमा पाक आणि पिता आणि पवित्र महिमा पाक आणि पिता आणि पवित्र महिमा पाक आणि पिता आणि एकमच्या पायक नमन रेखन बापा गत्या सरल्या आलमाऊच्या आत्मा आमचे बापा सगळी जा तुझे नाव पोईत जाऊ तुझे राज येऊ तुझी कशी सर्ग जाता तशी संसारान जाऊ नमान बरे कुटन भरलेले तुमचे संगता श्रेमिता तुझ देव आणि सदैव फॉल्ट एक्सचेंजेस जो महिमा पाक आणि पिता आणि पवित्र ससना सविशोधी Mori Krista Maye Tu amchi mai sergi Ulo martau maye Ani tuji burgi Tu amchi mai Tu am kazai Tuje sashi yeta Vina anwayan suka dukan Mai tuzo agar maktau Vina anwayan suka dukan Mai tuzo agar maktau Mori Krista maye Tu amchi mai sergi Ulo martau maye Ami tuji burgi Jeput kalza Jale kalza Santan Moga Sove Shivati Yamka Bagian ku saja kuren naram kam cedwa am chan sonang le bapak cewar jen kuitat Ku
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोवे आसो. म्हज्या भोवमोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, संभ्रमा वयर संभ्रम, ती दोडो संभ्रम आज हांगासर आचरण करूंक आमी आसा. पयलें पवित्र सभा आज भगवंत त्रिंदादीची पवित्र तृत्वी म्हणटा आमी. भगवंत त्रिंदाद, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, देवाचे तेग जण, एक देव, भावार्थाचे सत हे आमी आज संभ्रमता. देव म्हळ्यार तेग जण, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, पूण एकच देव. हो देव आमचो मोगाचो, आमकां मोग करचो. इस त्रिंदाद आमचे थंय वस्ती करन आसा हें आमी जाणा. देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आमचे थंय वस्ती करता आनी आमी देवा सांगता जिवन आसा आनी जिवन आसा जे. हें पयलें. दुसरें, आज जोखीम आनी लविना तांच्या लग्न संस्काराचो 25 वर्सांचो जुबलेव, सिल्वर जुबली रुपयोत्सव आचरण करतात. देवाक अर्गां दिवंक कितें तांणी बसयल्लें रेस्पेराच्या दिसा ती जियेल्यांत. जियोंक ते देवान तांकां कुरपा दिल्या, देवान तांकां सांबाळ्ळां आनी देखून देवाक अर्गां दिवंक ती आसात. तुमच्या सांगाता आमी आयल्या देवाक अर्गां दिवंक आनी देवान तुमचे ते दिल्ली विचित्र विशेश बेसावां आनी तांच्या लग्नाचो फळ तेगा भुरगीं तांकां आयकतना आमी वर्तो संतोश पावजे. आजकाल भुरगीं नाकात एक पुरो एकच चड जालें अशें म्हणच्या आवय बापायन ही देख काणगेचे तेगा भुरगीं. हें तिसरें, आज पयलो कुंभार ताका आसा जेनेसा. तुमच्या सांगाता मेळोन देवाक अर्गां दिता आसतना तोच जेजू तुमकां तुमच्या कुटुंबांत ताच्या मरिफात येवन वस्ती करता. तुमच्या कुटुंबाक बेसांव दिवंक आनी सदांच तुमकां सांबाळूंक तो ताच्या मरिफात तुमकां भेटता म्हणलें उडास दवरा. ह्या तिनी संगती आमी मोतीन दवरन जुबलेव आमी आचरण करता आसतना सजने त्रिंदादीक आमी मान करता आसतना हे मिसाचें बलिदान अर्गां जावन आमी भेटोवया. पवित्र तरान भेटोवच्या खातीर आमचें उणेंपण देवा मुखार मानून घेवन दूख धरन बक्षाणें मागया. सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोर अपराध. ह्या पसत बघेव सदां जावपाक मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सिरीस्पराक सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उंचरली आणि शांती ताज्या ईसा संसारी. सर्वेश्वरा देवा, सर्वेच्या राया, सर्वोद्वेदक देवा बाबा, आम्ही तुका नमस्कार करतो, आम्ही तुका दिनवासा तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्या सुता, सोम्या देवा, देवाचे शैले, तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र ज्ञानचा गाठी, देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता आणि पवित्र आत्म्या बराबर अगम परजळांत तू जियेताय. तुम्ही तेगी जण आरंभने अंत नासलो आमचो महिमेवंत देव, आयच्या दबजीक परबे दिसा तुमकां तेगांक आमच्या त्रिएका देवाक खालतेपणी आमी प्रणिपात करता आनी दिनवाशी काळजान वाकणता. पवित्र आत्म्या उदेशी जेजू तुज्या पुता सोवे तुजी आपणायलेली भुरगीं तुवें आमकां केल्याय. हें आमोलीक देणे ह्या संवसारांत विश्वासीपणी सांबाळल्या उपरांत सर्गार तुमचे महिमेन जिणयेचे वांटेली जावंक आनी सासनाक तुमकां वाकणूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सर्वेस्पोर देव दयाळ आणि काकुळदार. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान फर्मायिल्ले प्रमाणे मोइजे पात्राच्यो 2 फळयो हातीन घेवन सिनाय पर्वतार सोडलो. सर्वेस्पोर ताका एका कुपांतल्यान सकला देंवून ताचे बगलेक येवन रावलो आनी ताणें सर्वेस्पर म्हणलें नांव परगटलें. सर्वेस्पोर ताचे मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर, दयाळ आनी काकुळदार देव, रागार जावंक सवकास, मोगान आनी विश्वासान भरलोलो. मोइजे तक्षण धरणीक सरपटलो आनी ताणें आराधन केलें.
ताणें म्हळें, सर्वेस्परा, हांव तुका मानवालां जाल्यार दया करून आमचे सांगता ये. वय हो लोक दारूण काळजाचो, पूण आमच्यो चुकी आनी अपराध बक्षी आनी आमकां तुजे दायजी करून स्विकार कर. देवाचें उतर हें. मानानी वडवे तुका ससनाच्या ससना. मानाने वडवी तुका ससनाच्या ससना. सदैव तू आमच्या पूर्वजांच्या देवा. मानानी वडवे तुका ससनाच्या ससना. सदैव तू तुझे महिमेवंत पवित नाम. मानाने वडवे तुका ससनाच्या ससना. मानाने वडवी तुका ससनाच्या ससना. सदैव तू तुझ्या महिमेच्या मंदिरा. मानाने वडवे तुका ससनाच्या ससना. सदैव तू तुझ्या राजाच्या सिंहासना. मानाने वडवे तुका ससनाच्या ससना. मानाने वडवी तुका ससनाच्या ससना. मानाने वडवी तुका ससनाच्या ससना. साम पावलून कोरिंथरान बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव तुमकां विधेय म्हणटा, संपूर्ण जोडूंक वावुरा. म्हज्या उल्याक पाळो दिया, एक मनाची जाया, समाधान सोदा. तवळ मोगासो आनी शांतीशो देव तुमचे सवे आसतलो. पवित्र उम्यान एकामेका नामान करा. समेस भक्त तुमकां नामान धरतात. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. देवाचें उतर हें. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हळें, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत्पन दिल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका साश्टीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. पुताक सत्मन तेल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत्मानिना. ह्या कारणा पासत ताची नीत जावन गेल्या. देवाचे उतर हे, वाकणी तुका क्रिस्ता. जिवंत क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज सगळी पवित्र सभा भोव पवित्र त्रिंदादीची, एका देवाची, बाप पूत आनी पवित्रत्म्याची दबाजीक परब संभ्रमता. आनी आमी ह्या देव तेंपलांत आमी सांगाता मेळ्ळ्या तीस परब संभ्रमूंक आनी त्या एका देवाक नमान करूंक, ताची स्तुती करूंक, ताचें बेसांव, ताची कृपा जोड त्या एका देवाची बरेपण आमच्या जिवितांत भोगून आमी देवाक मानवून जिवीत जियो. आनी आयच्या दिसा, ह्या वर्त्या दिसा आमचे मोगाचे जिनेसा पयले फावटी कुंभघरांत जेजूक तें सेवतले आनी त्या खातीर तें राखोन आसा, संतोश भरीत आसा. तसो एक देव त्या येवकरिस्तांत आमच्या ह्या भुरग्याक तो मेळटा आनी ताचें जिवीत तो बेसांवांनी भरता. आनी जोकी आनी लविना 25 वर्सां पयले त्याच एका देवान लग्नाच्या बांदांत तुमकां सांगात हाडले, त्या मोगाच्या गांठीत तुमकां बांदिल्ले. आनी ह्या 25 वर्सांनी भुरग्या बाळाचें देणें ताणें तुमकां दिलें. बरो पती, बरी पतीण आनी बरो बापूय, बरो आवय जावचें भाग देवान तुमकां दिला. आनी देवाच्या बेसांवांनी तें तुमी देवाक खलतीमान घालून ताच्या वाटेन चलोवन तुमचें जिवीत तें संतुश्ट केलां आनी देवाक खंडीत जावन तें मानवालां. ह्या संदर्भार तुमकां ह्या फेस्ताचे शुभाशय पाठयतना जनेसा आनी जोकी, लविना भुरगे आसात, जॉयल आनी लायनल आनी ह्या सगळ्या कुटुंबाक आमी आज उल्हासीत हांव बरें मागता. भाव भयणीनो, एक देव त्रिंदाद आमकां ल्हानतावन आमकां शिकयलां बापाचे, पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी काडूंक, आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक म्हणून मागोवंक. आनी सगळी पवित्र सभा आमकां ही शिकोवण दिता, ही दोतोन आमकां शिकयल्या. आमकां आसा एकलोच देव, तो निजा देव, ताच्या भायर दुसरो देव ना. आनी आमकां उगडापें केलां त्या सोम्यान बाप आसा आनी तो पूत आनी पवित्रत्मो ताणें बसयल्लो तो पाराक्लीत. अशें ही परब हें भावार्थाचें सत पवित्र सभेन देवाच्या उतराचेर, पवित्र पुस्तकाचेर तें मांडून हाडलां. आनी तें आमी पातयेस जाय म्हूण आमकां सांगलां, सत्मानीस जाय. हांगासर देवाच्या उतरान सांगले बरी, देवान संवसाराचो मोग केलो, संवसाराक ख्यास्त हाडूंक न्हय, बगार बेसांव दिवंक. आनी कशें मेळटा ती सोडवण, ताणें धाडलेल्या पुता सत्मानीस जाय, सत्मानचें तें सगळें गरजेचें. देखून भावार्थ आमकां जिवीत दिता. आनी पवित्र सभा आमकां तें शिकयता, आमचो देव एकलो देव, एकच देव. पयले वाचपांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें, मोइजेक देवाचें दर्शन जाताना सर्वेस्वर सर्वेस्वर ताणें सांगलें, मोइजेन देवा लागीं विचारलें आसा तुजें नांव कितें म्हणून.
देवान म्हळें म्हजें नांव जो आसा तो हांव आय एम वो आय एम. देवाचे देव एकलोच देव. उपादेश देवान दिले. पयलो उपादेश एका निजा देवाक तूं मान दी. देखून भाव बिडीनो ही शिकवण आमकां दिल्या. एक देव एका देवातेन ती एक जण आसात आनी तो निजा देव तो सर्ग आनी संवसार आसो. आमी ताचेर विश्वास दवरीत जाय, ताका पातयेत जाय, ताचेर भावार्थ दवरीत जाय आनी तवळ आमचें जिवीत तें सर वायटांतावन सुटका जोडलेलें आनी सासणीक जिवीत आमकां तें वन पावचें तसलें म्हणून. एका देवातेन ते एक जण आसात म्हणून आमकां तें कशें आमी पातयेवचें म्हणलें एक सवाल आमकां तें चिंतूंक इल्ले कश्ट जातात. देखून ताका आमी म्हणटा मिस्तेर. आमच्या भावार्थ तसो मिस्तेर म्हणटा. देवाक मिस्तेर म्हणटा आमी. कित्याक मिस्तेर म्हणचें मिस्ट्री या रहस्य म्हणटात. आमकां थोडें समजता थोडें समजना. थोडें समजता जायतें समजना. मनशाक देवा विशयान चक्कड समजूंक साधना. कित्याक ते म्हळ्यार मनीस आमकां आमचें सुणेपण आसा, आमचें लिमिटेशन आसा, आमकां सक्कड समजना. आमचे मदें जायते बुदवंत आसात. एका जागी एक चड बुदवंत आमी म्हणटा व्हडले चिंतपी शास्त्री, पूण तांकांय सक्कड समजना कित्याक ते मनीसच. थोडे फावटी म्हणटा तसो मांडो बारी व्हडलो आसा. मांडो म्हळ्यार व्हडलो मांडो. त्या भितर व्हडलो तो बंडू आनी तो मेंदू तसो आसा बरी बुदवंत काय. पूण कितले आसल्यार देवा विशया चकट समजूंक मनशाक जायना. देखून देवाक आमी म्हणटा मिस्तेर. तो मिस्तेर तें थरकाक आमकां मेळना, ह्या राजावाक आमकां मेळना. ताचे की मिकोवन आसा. तर कोण आमकां कुमोग करता? देवा थंय ते एक जण आसात म्हणून आमचो भावार्थ. देखून सत्मानीत जाय म्हूण सांगला. भावार्थ आमकां देवाक पातयेवंक करता, देवाचेर विश्वास दवरूंक लायता आनी देवा थंय ते एक जण आसात बाप पूत आनी पवित्र आत्मो म्हणलें आमी सत्मानून आमकां जियोंक साद करता. देखून भाव भयणी देवाक आमी अर्घ दिवया. देवान आमकां भावार्थ दिला. भावार्थ ना जाल्यार देवाक पातयेना. जायते जण देवाक पातयेना. नास्तीक तांकां म्हणटा, तांकां एथिस्ट म्हणटात. देवाक ते पातयेना, देव ना म्हणटात. पूण आमी देव आसा आनी देव आमचो रचणार, आमचो तो मोग करता. देवान आमकां जेजूक दिला, पवित्र आत्म्या दिला म्हणून आमी सत्मनता. देवाक आमी अर्घ दिवया. आयची परब आमकां इंच करूंक आमकां सांगता. आमकां थोडे फावटी ह्या विशयांत आमकां कशें म्हणलें चिंतापी येता. एका देवा तें ते एक जण अशें आमी चिंतूंक जाता. आतां उदक आसा. उदकाक दुसरी रुपां आसात न्ही. उदक आमी पिवंक आमकां उदक लिक्वीड तें आसा. तें ऊन केल्यार घालून जाता. थंयसर ती ऊब येता, आवी जाता म्हणटा आमी. तें उदकाचें आनी एक रूप. फ्रिजान दवरल्यार उदक घट जाता, आयस जाता गे. पूण ताचें मूळ एकच गे. सूर्य आसा. सूर्य कालें करता आमकां, उजवाड दिता, ऊब दिता आनी आमकां सकत दिता न्ही. उजवाड दिता, ऊब दिता, सकत दिता. बळे सोलार एनर्जी तांचे तो कितल्यो आमकां आमची यंत्रां बरें चलतात, उजवाड आमकां मेळटा. पूण सूर्य एकच अशें आमी चिंतये. एक देव. बाबणी आयच्या व्यस्ता दिसा आमी कितें घेवये देवा आमचो कितें संदेश. आज आमी ह्या मिस्त्यांनी हाडटना आमी कितें घेवचें आमकां संदेश. आमी त्या देवाच्या मोगाचो नियाळ आमी करतना ताचे थंय कितें बरेंपण आसा, ताचे थंय आसूं ती देणी आमची आमकां आमी घेवंक आमकां आपोवणें आसा. तो एक देव आमी पयले सुवातेर आमकां मागणें करूं शिकयलां बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें. तें थोडे फावटी आमी सदांच्या रिती सवय प्रमाणे सांगता. पूण तें एक बरें मागणें आनी तें सक्ते बरीत बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी अशें म्हणटना. बापाचें आमी म्हणटना कितें म्हणटा हांव देव आमचो रचणार म्हणून मानून घेता हांव. आनी ताणें आमचो मोग केला आनी तो मोग करता, आमकां तो सांबाळून व्हरता, आमकां ताची देणी दिता, कृपा दिता म्हणून मानून घेता. पुताचें नांवी म्हणटना बापाचो एकलोच पूत जेजू सुवार्थेन सांगले बरें इतलो संवसार मोग केलो, एकल्याच पुताक ताणें दिलो, ताका सत्मानून मनशान
सोडवण जोडी जाय म्हणून. आनी पुताचे म्हणून आमी म्हणटना देवान ताच्या पुताक दिलो आनी जेजून आमच्या मोगान तसो जीव दिलो, ताणें आपणाक समर्पिलो आनी आमकां सोडवण ताणें जोड दिल्या म्हणून आमी मानून घेता. आनी पवित्रत्मेचे नांवी आमी म्हणटना तो बापा आनी पुता मदलो मोग जशें जेजून सांगलां सांजोच्या वांजेलान 10व्या अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा. बाप आनी हांव एकच म्हणून सांगलें, एक तांचे ते एकवट आनी तांच्या मदलो बांद तो पवित्रत्म. आनी अशें पवित्रत्मेचे नांवी म्हणटा तो पवित्रत्म आमकां पवित्र करणार, आमकां बरी जिणी जियोंक, नितळ जिणी जियोंक, आमचें जिवीत पवित्रपणान सांबाळूंक पवित्रत्म आमकां आदार दिता म्हणून आमी सांगता. तर भाव भयणीनो, एक देव तांचें तें कितें लक्षण, तांचें तें कितें देणी, पयल्या सुवातेर ताचो एकवट आसा. ते तेग जाल्यार एक समासम आमी म्हणटा, सतमंता म्हणटाना समासम, पूण ते एक विंगड ते एक देव न्हय, एकच देव, एका देवान ते एक जण, पूण एकवटान ते आसात, एकवटान. देखून तो एकवट आमी बगूंक आसा आमच्या जिवितान, काजारी जिवितान, दादल्या स्त्रियेन, आवय बापाय भुरग्यांनी, कुटुंबांत तो एकवट बगून एकवटा खातीर जियेचें. आमकां कळटा एकवट खंय आसा ते देव आसा म्हण, वांटे वांटे आसात देव थंय ना, तें देवसाराचें बोडसड आसा म्हण. आमचें चिंता दुसरें आसयेत, एका घरान घोव बायल भुरगीं जियेत आनी ती सलीस जायना, एकतले एक चिंता आपणा, तरी आमी सांगाता जियेता जाल्यार तें देवाचें बेसांव आमकां. आनी एकवटा खातीर आमचें उणें पोण पयस जावन, तशेंच एका वाड्यान, एका समुदायान, एका फिरगेजीन जायतो लोक आमी आसा, जायते चिंताप, दुसरे चिंताप आसा, तरी आमी एक म्हणून आमी जियेता. आमचो समुदाय, आमचो वाडो, तें पवित्रत्मेचें काम. थोडे फावटी वांटे जातात, केदाळा म्हजेंच जायचे, हांवें सांगलें सोमा, हांवें सकडांनी म्हजें आयकाचें अशें म्हूण सांगतना वांटे जातात. थंय देवाचें राज न्हय, थंय सैतानाचें राज थंय येता. देखून भाव भयणीनो, आमकां स्पश्ट रितीन कळटा देव आसा की त्रिएक देवाचें थंयसर लक्षण आसा की ह्या वायट सगळं थंयसर आसा. ताका एकवट आमी आमच्या उणेपणा संगी ताचे बराबर आमी कुटुंबांत एकवटाक पेसाडी जाय, मागात जाय आनी जिये जाय, वाड्यांत, आमच्या फिरगजींत, आमच्या पवित्र सभेन. त्या खातीर एकवट त्या त्रिएका देवा थंय आसो आमचो आमी करून घेतल्या देवाक महिमा जाता. दुसऱ्यान कितें, बाप आनी पूत मोगान ते आसा तितलो मोग. जेजू म्हणटा जशें बापान म्हजो मोग केला तसो तुमचो ह्यो मोग केला. आनी तो पवित्र आत्म्याच्या मदलो बांद. मोग एका कुटुंबांत, एका समुदायांत आसल्यार देव थंयसर आसा. देखून आमी मोगान जियोंक जेजून सांगला, तुमी उपादेश पळा, मोगान तुमी जिया आनी तुमचो संतोश भरपूर जातलो. सो मी आज सांगलें आसा. देखून भाव भयणीनो, तो मोग तरी एका दिवसो आमी बघून आमी संतोश एक बरें जिवीत दोदोसकायेचें जियेचें देवाची खुशी मांडावळ आनी त्या प्रमाणे आमी जियेवया. देखून तरी एका देवा थंय आमी घेवया आमच्या जिवितान. आनी तिसऱ्यान देव पवित्र भगवन जेजून म्हळ्यार जशें सर्गीचो बाप तुमचो बरो, तुमी बरीं जाय आमकां बरें जावंक देवान आमकां रचला, आमी ताच्या बरेपणान वांटेली जावं. देखून तो पवित्र त्रिंदा, तो पवित्र करता. त्या त्रिएका देवा थंय पवित्रपण आसा. आमकांय ताच्या भुरग्यांक सक्रामेंतां मारिफात, देवाच्या उतरां मारिफात आमकां पवित्र करूंक देवान आमकां दिल्या, जेजून आमकां दिल्या ते उपाय. देखून तो तें पवित्रपण आमच्या कुटुंबा जिवितांत आनी समुदायांत आमी तें आसा करूंक आमी मागा जाय, आमी पेसाडी जाय आनी देव आमचे थंय संतोश बरीच तो जातलो. देखून भाव भयणीनो, ही लक्षणां ह्या त्रिएका देवाची आज आमी ही परब संभ्रमतना फुडा सकाळया ह्या त्रिएका देवाक लागीं मागया. केवळ आमची स्तुती वंटाची मात्र न्हय, काळजाची ती जाय आनी निजा की आमी भक्तीन आनी अत्रेगान ते शेगूण आमचे कन्न आमी घेवंक आमी मागतना पेसाडतना आमची कुटुंबां, आमचो समुदाय त्याच त्रिएका देवा एकवटीत मोगाचो पवित्र तो जातलो कृपेचो. तशें जावं दी म्हूण आमी मागया. आज पयल्या कुंभाराचो दीस जेन्ना आनी जेन्ना तसोच जेजू तुज्या काळजांत तो येता तुका बरें करूंक, तुका पवित्र करूंक, तसो तुवें मोग करूंक आसा, ताच्या लागीं सदांय मागूंक आसा. जेजू बरी तुजें जिवीत तें सर्गींच्या बापा मानूंक आसा. आनी जोकी आनी लाविना
तुमच्या ह्या 25 वर्सां अर्घ्यान दितना त्याच देवान तुमकां सांगात हाडलें ताणें तुमकां सांगात दवरलां बेसावांनी भरलां आनी मुक्लीन जिवीती तुमचें तें आनीक संतोश बरी जाय देखून आज परत तुमचें समर्पण तुमी करा तरी एका देवाची ती बेसावां भरपूर तरान तुमच्या भुरग्या बाळाचेर पडोवन दी भावणी आमी समेस्तांचेर आमच्या कुटुंबाचेर पडोवन दी म्हणून आमी मागून त्या त्रिएका देवाक महिमा दिवया. उबे रावा आमच्या बावार्थाची उसारणी आमी करया. एकाच देवाक सदमंता सर्वोपकार बापतो सगळ्यांनी पृथ्वीचो दिसता आनी ना दिसता सर्व असणार आणि एका सोम्या जेजू क्रिस्ता सदमंता देवाचो एकलोच पुतो सर काळापूर्वी बापातान जल्मला देवातान देव उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान उपजाल्लो खरो देव तो देवातान जल्मला ताका सोमना बापाच्या सेवाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आम्हा मनशां पसोत आनी आमच्या सर्वणे पसोत सगळ्याक ताव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवकार मोरेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमच्या पसोत पोंस ताका कुसार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकेलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे पुनर्जीवन जालो सगळ्याक सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला तांची वाक्यांनी म्हणल्यार सुबी करून वैभव तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटीचेर शेवट आसतना आनी पवित्र आत्म्याक सदमंता ईश्वर आनी जीव जाता तो बापा आनी पुता तावन जाला बापा आनी पुता बराबर ताका संसर्ग नमस्कार आनी महिमा व्हावो प्रवादेवून तो उलयलो एकेच पवित्र कबलीक आनी स्थापलेले देव समेत सदमंता आनी पातकांच्या भोगसण्यां खातीर एक पवित्र नाम म्हणटा आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. आतां जोकी आनी लविना तांच्या काजाराच्या रुपयोसाच्या उडासाक एकामेका मदीं आदली बदली करतात. गवळी बापान ह्या मदयाचेर एक आशिर्वाद मागचे. जोकीन आमी लविनान मुखार येवचें. 25 वर्सां पयलें हांवें तुमचे रेस्पेर केल्ले. आज 25 वर्सां उपरांत गवळी बाब तुमकां परत तुमची उतारभास मुखार सून देवाची कृपा मागता. आनी लविनान एकामेका उतार बास दिवन एकामेका मान करता मोगान जियेता आनी विश्वास सांबाळटा म्हणून बास दिल्ली आनी ह्या भाशेचो गुर्त जावन एकामेकाक तांणी मुद्द्यो दिल्ल्यो आशेर पाशेर केल्ल्यो आनी ती बसावणी 25 वर्सां केल्ली ती आज परतून ती एकामेकाक ती बसावणी करूंक ती हांगासर आसात आनी ताचो गुरजोन परत एकामेका मुद्द्यो त्यो आशार पाशार करतात. सरेस्परा बापा ह्या जोड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागतना ह्यो मुद्द्यो परत ती एकामेकाक दिवन ताचो मोग ती परत उसारतात. ह्या मुद्द्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आनी आज तांणी 25 वर्सां दिल्ली ती भास परत ती जिवी करतात. तांकां तूं राख आनी सांबाळ आनी 25 वर्सां ती लग्नांत जियेल्यांत आनी मुखलीं वर्सांय त्याच माया मोगान एकवटान
सांगाता जिवंक गरजाची कृपा तांकां तूं भरपूर दी म्हूण आमी मागता आनी ह्यो मुदयो ती आशार प्रसार करता आसतना ह्या मुदया मुखांत्र तांणी दिल्ली भास आनी एकामेकाक तांणी जियेल्लो तो मोग आनी मुखारी ती जियोवन दीत म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बावार्थेची प्रार्थना आमी आतां करूंक मुखार सरया. भावानो भयणीनो, संतीसिम त्रिंदाद तेका देवाक आमी तेका जाणांक आमी मान करन आमचो मोग ह्या त्रिएका देवा ते आमी उजारता. आमकां तुजें बेसांवान दी आनी आमचें जिवीत क्रिस्तांव जिवीत बावार्थाचें बरवशाचें मोगाचें जावन जिवंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता. मोगाला बापा, आमच्या बोय सभे खातीर मागता. बोय सभेचे वडिलांनी आनी सदांच तुजे संगीत एकवटान जियोवन संवसारान तुका परगडची आनी साक्ष दिवची तसली जिणी जियोंक आदार दी म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय आणि सरकारी वडिलांक पवित्र आत्म्याच्या गिन्यानान भर. आमच्या गांवच्या बरेपणा खातीर निस्वार्थी रितीन तांणी वावरिशे कर. प्रत्येक जावन समाजीन पाटी उरलेल्यांचे आनी निर्गंतिकांचे अभिवृद्धी खातीर वावरूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दुर्बळकाय, पिडा, अवघड झूज आनी अनवरांक सपोन कश्टांच्या भावा भयणीक तुका समर्पिता. तांणी तुजेर भरवसून जियोंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाला बापा, आज पयली फावटी कुमकारात तुका सेवच्या जेनिसाचे तुजे बेसावान मागता. ताका तूं सदांच गुना शेगुनांनी आनी आशिर्वादी बर. तशेंच 25 वर्सांरी काजारी जिविताचे जुबलेव संभ्रमच्या दाडा मम्मीक तूं सदांच बऱ्या भलायकेन आनी सुख समृद्धेन म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्तच्या जेवणाक संगता मिळलेल्या आमी भोव पवित्र त्रिंदादीची देख घेवन एकवटसो संभ्रम चलोवशी आनी तो एकवट जिवितान दाखोवन दिशेकर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. भोव मोगाळा बापा, हो दीस आमकां फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या दिसा तुका त्रिएका देवाक आमी मान करता आसतना आमचो बोवार्थ सदांच घट सांबाळूंक आमकां गरज कृपा दी. आयच्या दिसा जोकी आनी लविना तांच्या लग्नाचो रुपयोचो आचार करता आसतना तांकां तुज्या बेसावांनी बर. 25 वर्सां तुवें तांकां राखल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना आनी मुखलें तांचें जिवीत सदांच मोगाचें एकवटाचें बावार्थाचें जिवीत जावन जियोंक गरजेची कृपा दी. तांच्या लग्ना जिवितांत तुवें तांकां दिल्या तेगा भुरग्यां बसोत आमी अर्गां दिता आनी तांचे जेनेसा पयले फावटी जेजूक कांयोंक ते मुखार सरता. तो जेजू सदांच ताचे थंय ताच्या मुखार त्या कुटुंबांत तो वस्ती करून दी म्हूण आमी मागता. आमी सर्व तुज्या हातांत आमी आसा म्हणलें आमी वळखून आमचें जिवीत क्रिस्तांव जिवीत तुज्या मोगान आमी जियोंक एकामेकाच्या मोगान तें सांबाळूंक गरजेची कृपा आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. दिता
कोहाडून आयल्या ओपून दिता तुका दिवाशी काळजान आयल्या भेटोन दिता तुका स्वीकार तू करी बापा कुशेन त्यो समर्पिता स्वीकार तू करी बापा कुशेन त्यो समर्पिता गाडी कोहाडून आयल्या ओपून दिता तुका दिनवाशी काळजान आयल्या भेटोन दिता तुका स्वीकार तू करी बापा कुशेन त्यो समर्पिता स्वीकार तू करी बापा कुशेन त्यो समर्पिता म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्रतेच्या देवा सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेस्परा आमच्या देवा बावार्थान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचें नांव उच्चारून तुका भेटयता ती आमच्या सेवेची देणी पवित्र कर आनी तांचे वरवीं आमी तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं एकच देव एकलो सर्वेस्पर पूण तुमी एकच देव आसता एकच जण न्हय बगार एकाच देवासैमाचे तेग जण. तुवें उगडापो करून दाखयलेलो हो तुजे महिमेचो गूट आमी तीर बावार्थान सद मानता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासलेली महिमा कालतेपणी वळखता. खऱ्या आनी सजनाच्या देवा हे एका जनाचो विशेष गूण आनी ते गायचे एकच सैम आमी आनी संसारकी महिमा वंदून तुका आमी प्रणिपात करता. हीच महिमा वाखणून देवदूत आनी सर्गींचे दळबार एकाच ताळ्यान तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. Way
जेनेसा ह्या आल्तारीर आतां उंडो आसा तो उंडो जेजूची कूड जाता आनी तोच उंडो जेजूची कूड मागीर तूं कुमगारांत सेवंक आसतलें देखून भक्तीपणान हातूंत तुवें भाग घेवचो भावा भयणीनो ही पवित्र वेळ वो भक्तीपणान तूं भाग घेवया बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेळच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची त्याच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बाबडताचो गुट परगटुया जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेचे काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या बागेवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मरण पावल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबांत हांव देवादीन जाल्ल्यांची आमच्या माय बाबाची तशेंच आमच्या भावाची दयेन काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तांक सरकार तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर हांगासर हजर आसल्या आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कारमरिये देवाचे माये संगती बगेवन जुजे तिचो पती बगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गवूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना
आमच्या सर्वंतराची आज्ञा मनान दवर. ताणें शिकयलेले प्रार्थना तांदेर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राव आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची मागता रोस, आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. सुरेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर शानत्रांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकून कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकून कर. देवाचे शेळये हांगासर आमच्या मुखार उंड्याचें आनी वायनाचें रूप घेवन आसा आमचो सोमी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंक म्हाका कळना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. तुमच्या ससनाच्या जिविता समान. Would be she would
हे करूच्या आदेश म्या आमकां दिलो सोम्या जेजू काळजान म्हज्या भरते मोगान तुज्या उत्कुर्बेशी वदयेन तुज्या कालत्या जिणेचे म्हज्या मोगाला जेजू तूं म्हज्या काळजान पयले पावटी आज आयलाय हांव तुका अर्गान दिता जेजू म्हाका बरे भुरगे कर म्हज्या मुखल्या जिवनान म्हजे सांगाता तूं सदांच राव जेजू म्हज्या डाडा मम्मीक धाडटून कुटुंबाच्या सर्वांक तूं सदांच राख आनी सांबाळ जेजू आज मीस पेटयल्या बिस्पांकलाक आनी म्हाका पयले पावटी तुका दिल्ल्या म्हज्या फादर अंकलाक आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटली जाल्या सर याजक बापांक तूं तुज्या बेसावांनी बर जेजू पयले पावटी तुका सेवक कुमो केल्या सर म्हज्या शिक्षका आमच्या फिरकचीच्या सर याजक बापांक तुज्या नांवान हांव अर्गान दितां जेजू सर पेडेस्तान आनी प्रायवोन्स्तांक तूं बरी भलायकी दी आमच्या कुटुंबांत हांव देवादीन जाल्ल्या सर्वांक तूं ससनाचो विशय दी ह्या आमच्या संतोशान वांटली जाल्ल्या सर्वांक हांव अर्गान दितां आनी तुमच्या सर्वांचे बेसांवां हांव मागतां प्रेज यू जीसस थँक यू जीसस ब्लेस मी जीसस प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुज्या पुताच्या मासा रक्तान तुवें आमकां दादोशी केल्याय आनी तुज्या दैवीक जिवान आमकां भरल्याय ह्या सर्गीच्या पोशणाचे घटायेन जेजू सवें पवित्र आत्म्या वरवीं सगळ्या आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी करण्यांनी तुमकां तेगाय जाणांक आमी महिमा दिवंक पावो हें देणें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी तो भरूं आमेन. सरानाचो सोलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतरांत तो आयती करूं आमेन. कितें बरें आनी कितें सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गीच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो जावं आमेन. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची वडणुका दयेकन बसया. जेनेसा लावरेल डिसोजा कॉंग्रॅच्युलेशन्स. जेजू तुज्या काळजांत आयला
मोगाच्या आवय बापायानो 7 हप्ते आसतना तुमच्या भुरग्याक तुमी वॉल लायिल्लें 7 वर्सां लागीं जाताना आतां 7-8 जाताना कुमगार जालो आनी 7 वर्सां जाताना ताका क्रिस्मस हो सक्रामेंत मेळोंक आसा जेजूचे सोचेर तुमी करूंक आसा ही कृपा देव तुमकां दिवं दी म्हूण मागता फाटल्या 25 वर्सांनी देवान तुमचेर वतल्या सर बेसांवा पासून तुमचे संगी मेळोवन आमी देवाक अर्गां दिता 25 गीम आनी पावस मात न्ही 25 वर्सांनी जायते उज्यान पडले अनुभव जावंक पुरो ह्या उदकान चलले अनुभव जावंक पुरो ह्या वेळाचेर सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे उज्यान चलतना तुमकां करपोंक सोडूना उदकान चलतना बुडोवंक सोम्यान सोडूना देखून देवाक तुमी अर्गां दितना आमी अर्गां दिता देव तुमकां मुखल्या दिसांनी सर बेसांवांनी बरोवन दी कितें तुमची स्वप्नां आसा तुमच्या भुरग्यांक बरो फुडार तोच बरो देव दिवं दी म्हूण सांगून हांव सगळ्यांच्या नांवी पिरगस कुटुंबाच्या नांवी तुमकां बरें मागता आनी तुमकां उल्हास पाठयता गोडी बापानो तुमी गवळी जावन 30 वर्सां आमच्या देशेंत तुमी दिल्लो हो संभ्रम 30 वर्सांचो जुबल्यो थोड्याच दिसां आदीं तुमी संभ्रमलो आज हांगा सगळ्या भरलेल्या ह्या सभे मुखार तुमकां आमी बरें मागता मुखल्या दिसांनी तिनस देवाची सौर बेसांवां बरी भलायकी मोतीचें समाधान सर्वेस्पोर देव तुमकां दिवं दी म्हूण सांगून हांगा जमलेल्या समेस्तांच्या नांवें तुमकां उल्हास पाठयता हांगासर आयिल्ल्या सर याजक भावानो धार्मीक भयणीनो कोयराच्या रंगीन गायन केल्या कोयराच्या सांद्यानो आनी तुमचो उडास सदांच फ्रेश दवरूंक वावर करतात आमचे फोटोग्राफी आसात तांकांय तुमचे नांवें देव बरें करूं म्हणटा आमी उबे रावया आनी निमाणें गीत आमी गावया येगिडी बरोवसा कुटुंबातर्फेन राठोवणीची 2 उतरां आज हांगासर म्हज्या बाबा जोकीचो लविनाचो लग्नाचो रुपयोत्सव 25 वर्सां पयलें किन्निगोळी इगर्जेंत तांचे हांवें रेस्पेर केल्लें आनी आज 25 वर्सां उपरांत कॉडेल इगर्जेंत गोळी बापांनी तांकां ह्या 25 वर्सांच्या शुभाशय पाठोवन देवाक अर्गां दिवन तांचे पासत अर्गां बलिदान भेटयलें सांगातच आज तांचे सांगाता तांच्या 3ऱ्या भुरग्यान जेनेसा लावरेरान पयले फावटी जेजूक स्विकार केलें हें देवाचें निर्मोणें बिसायब आमकां मेळा जाय आयच्या दिसा येवन बलिदान भेटय जाय जोकीम लविना खातीर मागा जाय जेनेसा कुमगार दी जाय हें सगळें आमच्या मलगड्याचे बेसांव म्हूण हांव पात येता गवळी बाब म्हाका परत एका मरना गेल्ल्या वेळार मेळ्ळो आनी जस्ट हांवें लो उलयलो पद गवळी बापाडे म्हज्या भावाचो एक रुपयोत्सव आसा लग्नाचो म्हज्या भावाच्या दुयेचो कुमगार आसा फ्री आसात गी म्हणून तक्षणा आंध्रू हांव येता म्हणालो हांवें हर एक फावटी आपयल्ल्या वेळार गवळी बाब जावं पुरो म्हज्या फिरगेजेन म्हज्या कुटुंबाच्या संभ्रमाक हजर आसा म्हजे ते तांकां व्हरतो मोग आनी अभिमान आसा गवळी बापानो तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आज हांगासर येवन म्हज्या बाबा आनी भोवजेच्या ह्या लग्नाच्या रुपयोत्सवाचे मीस भेटिल्ल्याक आनी म्हज्या बाचयेक जेनेसा कुमगार दिल्ल्याक थँक्यू बिशप आज बिसायबाचोय 30 वर्सांचो जुबल्यो जालो बिसायबाचो कॉन्सेक्राराचो दीस आनी जोकीचो काजाराचो दीस इट इज 15 मे 2001 तांचें काजार जाल्लें आनी तुमी 1996 15 मेयान तुमकां हेजे गवळीपणाची दिक्षा मेळ्ळी तुमचो संभ्रम जाल्या संदर्भात तुमकां आमी शुभाशय पाठयता हांगासर आमी थोडेच याजक आसा आमचे काश थोडे मोगाचे याजक आमी आपयल्ले आमच्या पिरगेचो विगार बाप क्लिफर्डान सगळी वेवस्था हांगासर केल्या बाप क्लिफर्ड तुमकां देव बरें करूं म्हजो कजन भाव फादर लॉरेन्स आतां वामंजूर ते आयल्यात पयले पुत्तूर आसले हांगासर येवन आज आयच्या दिसा वेळार मिसा वेळार भोव अपुरबायेचो प्रसंग तरी दिला तुमकां देव बरें करूं म्हज्या मोदोनीचो पोत निरुडेचो बाप अरुण लोबो फ्रेंडशीप होमाचो डिरेक्टर आनी कावन्सिलींग सेंटराचो डिरेक्टर ते हांगासर आसात तांकांय देव बरें करूं बिकनकट्टे पुंतळाचो बिकनकट्टे मॉनेस्ट्रीचो डिरेक्टर बाप आसा बाप मेलविन डिकोना तुमकांय देव बरें करूं बोंदेलचे म्हजे मोगाचे दोगी सांगाती ह्या जागा हांगासर आसात पोरमुसर आमी सांगात आसल्या बाप पिटर आनी बाप लॉरेन्स तुमकांय देव बरें करूं थँक्यू फादर्स आनी म्हजो सांगात ह्या जागा आसा बाप जोझफ मस्करिनास सकट आमच्या सांगात्याचो एक प्रतिनिधी जावन आमच्या बॅटमॅनचो बाप जोझफ मस्करिनास फजीर फिरगेचो विकार हांगासर आसा बाप जोझफ तुमकांय वंदन तुमकांय देव बरें करूं थँक्यू फादर्स आतां आखरेक पिसायब आमच्या लावरेलाचेर बेसांव दिता कॉन्फिडेंट आशिर्वादीत करता मागीर आमी ताका कॉन्फिडेंट दिता मागीर एक फोटो आमी करता ह्या वेळार बिसायबाक आमचे कुटाम
हे बुक्को दिवन उल्हासिता दयकन उबी रावया निमाणें गीत. आनी एक जुबले वस्तू म्हणचे हांव कारताच्या सांगता येताना म्हणलो म्हजो आज ह्या जग जावन 35 years 35 वर्सां जालीं अशें म्हणून म्हणालो. ताजे देखून तुमच्या मेसाच्या नांवान हांगा आसा जाल्यार पद्रापाच्या नांवान ताका हांव शुभाशय पठयतां. 35 वर्सां ह्या जगी जिणी देवान ताका जियोंक फावो केल्ल्या खातीर तुका शुभाशय. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजूचो पास्कांचो गुटू भक्तीन आनी बाबार्थान संभ्रमोंक तुवें आमकां वाव केलाय. भगवंत माये संगी तुज्या पुताचे कश्ट मरण आनी जिवन पोरणी हाडून आमकां आदार जावच्या ह्या रोजार मायेच्या कोंताचेर आनी तशेंच हांगासर आसल्या बेंतिणेचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमचे यात्रेक पैण संपवन सर्गी राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमी मागता. आमेन. गवळी बापांक म्हजे कुटाम आभारी. आज तुमी येवन आमचे मीस भेटिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव तुमच्या गोल्डीकपणाच्या दिक्षेचो 30 वर्सांचो जुबल्यो तुमी आचरण केलो ह्या संदर्भात म्हजे कुटाम तुमकां उल्हासिता. बेसायबाकी थोडे दिवस सकट कुटाम सांगात येया. थँक्यू बिशप. आमच्या बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.
म्हळ्यार आजच्या ओट्टूक आमचो फादर हँड्रू लिओ आसा ताचो 35th ऑर्डिनेशन एनिवर्सरी तोय हांगासर आचारसूंक आमकां अवकाश मेळ्ळा. तर मग अशें न्हू वेदी रिती आसा, वेदीक रिती आसा. हांव सोबीत दिसता गी वेदी रावन आल्यार सोबीत दिसता गी ना कोण न्ही उलयनात हांवें तसो गी हांव आल्यार पुरो गी तरी ताणी येवचें नाका गी हे जेमू हांव आल्यार सोबीत दिसना गी ना गी ये देवा म्हज्या न्ही मग अशें दरवट्यार थंयसर आसा बाळ जेनीस आसा त्याच्या हावय बाय संगी तशेंच फादर एंड्रू आसा. मग अशें ताळयांच्या आवाजान आनी संगीताच्या नादान तांकां ह्या स्टेजीक आमी येवकार मागया. ओवर टू टीचे येस मग अशें घट्ट दोन ताळयो दिवे पळया हाय कर जेनीस सगळ्यांक हाय कर हाय कर हाय कर सगळे हाय करा ताका हाय करा खुशी जावं दी ताका कोणी हाय करना जो कितें पयलें हाय कर सगळ्यांक येस येस मग अशें सोबीत कुटाम न्ही गी कशें दिसता हें सोडें न्ही सॉरी कुटाम आतां कुटाम मत सोडें 25 वर्सां पयलीं आतां हें जोडेंत न्ही गी मग अशें कशें दिसता हें कुटाम बरें दिसता गी बरें दिसता राव एक 3, 2, 1 म्हूण कावंट डावन दिता जोरान बोम मारीचे क्लॅप करीचे कालेंय करीत जायत गी जोकी दट्टू जायत न्ही कितें गमेलाय तूं शे मग अशें न्हू कावंट डावन दिता 3, 2, 1 खुशी जाली गी लवीना बायक बारी खुशी जाली हिरोईन बरी दिसता न्ही गी मग अशें न्हू आमचे बाळ जेनीस आसा ताचो डाडा आसा मनेस तूं जोकीम धाडटा सगळें हाय कर पळया ताका हाय करनात गी व्हेरी गूड. आनी आमची ताची मगाची मम्मी आसा लवीना बाई हिरोईनी बरी सोबता न्ही गी वय गी न्ही तसो व्हडलो धाट्टू आसा व्हडलो धाट्टू खंय आसा हांगा जॉयल आमचो हिरो म्हणयत म्हणजे इतलो तसा कितली एज कितली तुका 24 न्ही म्हणजे व्हडलो न्ही गे सगळें हाय कर पळया. आनी एक आमचो बाबा आसा लायनल सगळ्यांक हाय कर वय मग वचून सोबीत कुटाम न्ही गे मग वचून घट्ट दोन ताळयो दिव्या पळया वय मग वचून कार्यान फुडें सरच्या पयलें ह्या कार्यान उपस्थित आसात आमच्या कुटुंबाचे पदरप ते जावन आसात फादर हँड्रू लिओ आमच्या बोंदेलाच्या पुणशेतांत आसले ते थंयतून वर्क जावन परस पेरमारूडच्या फिरगजीक ते गेल्यात आनी खुशीची गजाल कितें गे म्हळ्यार ते दक्षिण वाराड्याचे विगारवारी जाल्यात. फादर तुमकां सुमेस्ता तर्फे हांव मोगाचो येवकार मागता. तशेंच आमचे मदें आसात फादर लॉरेन्स गेले गी ओके फादर लॉरेन्स तांच्या कामा निमती गेले पूण तांकां मोगाचो येवकार. तशेंच फादर विक्टर आसात फादर विक्टर येस फादर विक्टर आमचे फानीर विरगजीचे विकार ते तांकांय मोगाचो येवकार हांव मागता. तशेंच वाड्या सुगुरकार आसा मिस्टर विल्फ्रेड लसरादो तांकांय कुटुंबादारा तर्फेन मोगाचो येवकार हांव मागता. मग अशें न्हू कार्याक फुडें वयच्या पयलें हांगासर एक सोबीत दिवो दवरला. मग अशें न्हू उजवाड काळोख पालवयता आनी एक नवें जीवन सुरू करूंक आमकां देख दिता. तर मग अशें न्हू हांव उलो दिता कुटुंबादार आनी दयाकन फुडें वयचें. तशेंच फादर हँड्रू तुमी सांगात दिवचो ओके गाबरू दट्टन येवन तुमी दयाकन मुखार येवचें आनी दिवो पेटोवन आमच्या हांगा ह्या फंक्शनाक तुमी चलान दिवचें. तशेंच उणी आसा उणी दयाकन तुमी मुखार येवचें दिवो पेटोवन ह्या फंक्शनाक तुमी चलान दिवचें. येस मग अशें घट्ट दोन ताळयो दिवया आमी. Give me oil in my lamp, keep me burning. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil in my lamp, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna.
येस मोगशन घट्ट दोन ताळी रिव्या बारी सापूर बाय रितीन दिवो पेटून ह्या कार्याचे छल्लान हांगासर दिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. येस देव बरें करूं. मग सुनो खंयचे कार्य आमी सुरवात करता तर ते देवाच्या आशिर्वादान आनी देवाच्या बेसावान आनी मग सुनो ह्या कार्यांत हांगासर एक दोडो संभ्रम आमचे जोकी दट्टो आनी 11 बायची एनिवर्सरी तशेंच बाळान पयले पवटी जेजू क्रिस्ताक ताणें सेवला. तर मग सुनो आतां वेळ जावन आसा मागण्याचो. ह्या कार्याचेर आमी देवाची आशिर्वादां मागोवंक आसा तशेंच बाळा जेनिसाचेर आनी आमच्या जोकी दट्टो आनी लाविनाचेर तांच्या लग्नाच्या विताचेरय आमी देवाची आशिर्वाद मागोवंक आसा. तर विनंती करता वाड्याच्या गुरकारान दायकन मुखार येवचें तशेंच नम्यारलेल्या संध्यांनी दायकन फुडें येवचें आनी मागण्या विधीक आमकां आदार दिवचो. सर्वांनी दायकन उबें रावचें. मोगाच्यानो आज लविना आनी जोक्की हांच्या लग्नाचो 25वा वर्साचो संभ्रम चलयतना आनी देवान तांचे थंय दाखयल्या मोगाच्या आनी विश्वासपणाच्या देण्याक अर्गां दितात. तशेंच जेनिसाच्या क्रिस्मसाच्या दिसा ताचे थंय मोगाळ इश्ट जावन ताचे थंय आयला. जेजूची इश्टगत आनी ताचें मार्गदर्शन आमकां सर्वांक गरजेचें. देखून जेनिसाच्या सांगाता आनी ताच्या लविना आनी जोकीच्या सांगाता मेळून आमी जेजूचो सांगात बगया आनी ह्या मागण्या विगद्यान भाग घेवया. भगेन कुर्साचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सुमेच्या बुड्यान मोरयेक बरी काबार हाडली. नमान मरे कृपेन भरलेले समुद्रीचे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जिगुसीचे जेजू. आपले सोम्याची साकर नमान मरे कृपेन भरलेले समुद्रीचे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जिगुसीचे जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. नमान मरिये कृपेन भरलेले समुद्रीचे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जिगुसीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय मोपया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंती देवाचे माय आमा पासून विनंती कर क्रिस्ताच्या पासून आमी फवजोवचे खातीर मागया. येसू मिया बडव्यान बरी काबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापान घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाचा आनंदाक आमी पावोशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणी वत म्हूण मागता हांव त्यात क्रिस्त आमच्या समय मरी पावता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. देवागल्या बड्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोज वाडाय म्हाका राग सांबाळ चलय आमेन. कुटुंबान देवान दिन जाल्ल्या सर संध्याचो सस्नसो विशय मेळच्या खातीर आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले समुद्रीचे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जिगुसीचे जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या सस्नसो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर पांगो दी आनी समाधाना विशय घेवन दीत आमेन. आतां देवाचें उतर आयकुया. हांव जिविताचो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मण्णा केलें तरी ते मोर्न पावले. पूण सरगार तावन देवून आयिल्लो उंडो तसलो न्ही. कोणी तो कांयच जाल्यार मोरचो ना. हांवूच तो सर्गीन तावन देवून आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजें समास. देवाचें उतार हें.
एगडीभर आमी आयकल्ल्या देवाचें उतर असो आमी नियाळ करया. उबे रावल्ले कडेच आमी हो नियाळ करचो. जेजू आमी आयकल्ल्या वांजेलान म्हणटा, हांव जिवीत असो उंडो, हांव तो सर्गार्थांव देंवन आयिल्लो जिवो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान केल्ल्या मान्ना बरी न्ही ते मौन पावले. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. आनी आखरेक जेजू म्हणटा, हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. असलीं उतरां खंयच्याच धर्म घडणाऱ्यान सांगिल्लीं नात. संवसारांत एक धर्म आसा, नीज देवाच्या हाजरेचो धर्म आसा जाल्यार तो आमचो धर्म, क्रिस्ती धर्म, क्रिस्ती कॅथोलीक धर्म. आमच्या धर्मांत आमी मुर्ती आराधने करिना. आमच्या धर्मांत आमी नीज देवाक आराधन करता. आनी हो नीज देव आसा पवित्र उंड्यान. जेन्ना ह्या जाग ते कोन्सेक्राराची उतरां सांगता, जेजू साक्षात थंयसर हजर जाता. हो आमचो बाबार्थ. देखून पयल्या कुंभाराचो संभ्रम व्हड संभ्रम चलयतात. कित्याक तो जेजूक घेवचो संभ्रम. आज जेनिसान त्याच जेजूक उंड्या रुपार सेवलो आसता. ताचे पासत आमी मागया. जेजू ताच्या काळजांत आयिल्लो सदांच ताच्या काळजांत रावों दी. आनी हर एक पटी जेनिसा तूं कुंभार काणयो घेता आसतना आज पळय कितली उर्बा आसली तितली उर्बा तुजे ती आसा जायी. तो कुंभार सदांचो जावंक नजो. ताका मात्र आमकां सगळ्यांक हर एकल्याक हर एक मेसाचें बलिदान नवेंच मेसाचें बलिदान जाय जाय. पयले मेसाचें बलिदान जाय जाय. त्या दाडा मात्र आमचो पवित्र येवकार सर्ता बरी जाता. देखून पवित्र येवकार सांगतो जेजू जेनेसाक ताच्या आवय बापायक ज्योकी लविनाक आज ती तांच्या लग्ना जिविताची 25 वर्सां संपूर्ण रुपयोत्सव आचरण करच्या संदर्भात तशेंच ताच्या दोगांय भुग्यांक लायनलाक आनी जॉयलाक आमी बरें मागया. आनी आमी हांगासर हजर आसली सोम्याच्या हजरपणान सदांच जियोंक प्रयत्न करया. जिविताचो उंडो हर एका आयतारा मिसाय करतना सेवंक अत्रेगान सेवंक मुखार सरया. जेजू जावं दी आमच्या जिणयेचें केंद्र. जेजू सर्वांचो मोग करता, तरी भुरग्यांचो तो विशेश मोग करता. आनी भुरग्यांक म्हजे सरशीं येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात म्हणटा. आज जेजून जेनिसाचो विशेश रितीन मोग केला आनी तो ताच्या काळजांत आयला. फाटल्या दिसांनी जेनिसा जेजूक ताच्या काळजांत सेवंक तयारी केल्ल्या आनी आज जेजूक सेवंक ताका संतोश जाला. हो संतोश ताचे थंय सदां उरों दी आनी जेजू ताची जिणी अर्थभरीत करून दी म्हूण आज आमी ताचे पासत मागया. सर्गींच्या बापा, आमच्या दुवेक जेनिसाक क्रिस्ती बावार्थाचें देणें दिलें. हो बावार्थ गुंड करूंक ताच्या शिक्षकां बराबर वावरूंक आमकां फावो केलें. जेजूची खरी वळख आनी इश्टगत ताका सदां लाबो ताचो फुडार बरो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. बापा, आमचें प्रार्थन आयक. बापा, आमचें प्रार्थन आयक. मोगळा बापा, आज जेनिसाच्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमान आमी वांटेली जातना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोश जेनिसा आनी आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा, आज हांगासर जमो जाल्ली आमी जेनिसाचेर तुजो आशिर्वाद मागता. आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रियाळ संदे जावच्याक तुजो आदार मागता. बापा, आमचें प्रार्थना आयक. मोगाळाची सो ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेश मोग करता. जेनिसाक आनी आमकां बरी आवय बापाय दिल्ल्याक आमी तुका अर्घ दिता. ह्या संवसारांत आसच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उगडास करता. तांचे दया दाखय म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा, जेनिसाच्या आवय बापाय संगे आमी ताजी पोदोन मोदोर जावन ताच्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमांत संतोश पावतना जेनिसाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. मोगाला बापा, आज कुंभारान तुवें तुज्या पुताक जेजूक म्हाका दिल्ल्या. हांव म्हाकास आतां जेजूक समर्पण दिता. तुजे मोग तसो मोग करूंक तूं म्हाका फावो कर.
तशे बरी जनवायन आनी देव बरंतन वाडोवंक तुजे कृपा दी. जेजू म्हज्या मोगाला मम्मी डॅडी भाव भयणी इश्टांचेर शिक्षकांचेर पदर मदराचेर आमच्या सयऱ्यांचेर आनी आमचे पासत वावरतल्या सर्वांचे तुजे बेसांवां घाल म्हूण मागता. आता ही सर आमची प्रार्थना जेजूच्या मागण्या सवे देवा बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले समृद्धीचे संगता स्त्रिया भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ जी कुशीची जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका गोरवोश आमच्या माय मोयण्याचे दुलोग्रणी चेरनाक तुज्या लागता माये बाबशेकर आमकां देणे ओतमोराचे पापा विणे परतून आमी पडनाशे आंजा सारके जियेशे परतून आमी पडनाशे आंजा सारके जियेशे. मोगाळ पुत्रा सोवेन आमकां मरी आशिर्वाद दीव आमकां घेवन कुशीचे करूया नेर आमकां आमचे देवा आमच्या उस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. मागण्या विधीन आदार दिल्ल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं. तशेंच मागण्या विधीक हांगासर वाड्याच्या गुरकारांनी तशेंच सर्व नमेल्या संध्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मादाराची एक आशा आसा तांकां एक गीत गावन तुमकां सुमेस्तांक वेलकम करीचें म्हण देखून उलो दिता सर्व गुट मादारा लागीं गीत गावन वेलकम करच्याक. मगोचनो आमच्या कार्यांत आसात फादर क्लिफर्ड पिंटो बेलतंगडी इस्कुलाचे ते हेडमास्टर जावन आसात. तांकां सर्व गुट मादारा तर्फे हांव मोगाचो येवकार मागता. मगोचनो तशेंच फादर मेलविन डिसोसा आसा आमचे मदें फेर्मोनूर गजीचे सहायक विगार. तांकांय मोगाचो येवकार हांव मागता.
बेसांव तुका दे बरें करूं दी देवाक आपण मुखार पावुरची असल्या उतरांनी कोंकणी उलोवची पूर्वी काय ती कोंकणी मनशाची आमची भास कोंकणी भास ह्या भाशेक देवासा देवासा हर एका उतरांनी ह्या भाशेक देवाचे नाव आसा आमची भास कोंकणी भास ह्या भाशेक देवासा देवासा हर एका उतरांनी ह्या भाशेक देवाचे नाव आसा कोंकणीतली कुळां आमी कोंकणीची बाळां विसरूंक जायना तांगेली मुळां क्रिस्तांच्या मेळान आनी उलोवच्या वेळार मायभाशेची सातात केळकुळां गाण्यांनी मुळां या शेवग्यांनी पिलां तरी कोंकणी उरतेली सर्वय काळां आमची भास कोंकणी भास ह्या भाशेक देवासा देवासा हर एका उतरांनी ह्या भाशेक देवाचे नाव आसा आमची भास कोंकणी भास ह्या भाशेक देवासा देवासा हर एका उतरांनी ह्या भाशेक देवाचे नाव आसा ह्या भाशेक देवाचे नाव आसा ह्या भाशेक देवाचे नाव आसा बरें मग घट्ट दोन ताळयो दिव्यांगी बारीस एक बरें आपूर बायेचें सॉंग हे विल्फी आबाचें ताणें हांगासर बऱ्या रितीन गायलां देखून तांकां देव बरें करूं म्हणटा मग न्हू येदळस कुमगाराची केक हांगासर दवरली आसा आनी हाचे सवे आमचे संगी एकलो याजक आसा मग एक याजक एका वेदीक आपली पतीन म्हूण स्विकार करता आनी ताचे तावन आपले मिसांव सुरू करता आनी देवाचें येवजन तो ह्या संवसारांत जारी करता तर मोगाचें न्हू देवा तावन उदयन आयिल्ले याजक देवाच्या बेसांवान याजकपणाची 35 वर्सां सोंपोवन जायते फिरगजांनी गवळीक वावर करन आनी तशेंच बोंदेलच्या पूण शेतांतावन पेरमरुनांत वर्ग जावन आपले आज ह्या संभ्रमांत वांटेली जाल्यात ताचे याजकी दिक्षाची 35 वर्सां ताणें देवाच्या मिसावान आनी देवाच्या गवळीक भेटेन ताणें ती संपयल्यान तर मोगाचें न्हू ह्या कुटुंबाक अभिमान आनी गौरव भोगता तर विनंती करता फादर एंड्रुलियो तुमी मुखार येवचें बाळजिनिसा तुवें मुखार येवचें तुज्या आवय बापाय संगी फादर एंड्रुलियो तुमी हांगासर साकार दिवन तशेंच आमचे मदें हेर याजक आसात तांणी मुखार येवन ही केक कट करून संतोश आम्हा सर्वां समेत वांटून घेवच्याक हांव विनंती करता फादर विक्टर तुमी दया करून फुडें येवचें फादर विक्टर असो ही 35th ऑर्डिनेशन एनिवर्सरी कई सेम बॅचमेट आमचे संगत आनी दोग जण ह्या जागात म्हजो मोगाचो फादर मेल्विन आनी फादर क्लिफर्ड म्हजो असिस्टंट जावन देगन मुखार या आमकां सांगात दिया येस हात धरा पळ्या आमी काउंट डावन दिया गी मोगाचो न्हू काउंट डावन दिया गी पळय कितले काउंट डावन दिया 5 वाजून स्टार्ट करया गी हांव 5 म्हणटा मागीर तुमी कंटिन्यू करचें ओके 5 येस डीजे ग्लेन टेक इट ओवर ओढावे नंदन होते आचरण
आज आम्ही मागताव तुमचेर देवाचे बेसांव अभिनंदन मूर्ते आचरण आज आम्ही मागताव तुमचेर देवाचे बेसांव मोगाच्यो झरी तुमच्या काळजांनी उमाळ्या झरी मेळून दर्यो जावन वाळून जैतासो झरयो तुमच्या काळजा दर्यान मेळून परजळीक चडून उसवाडान बरोवन अभिनंदन मूर्ते आचरण आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसांव अभिनंदन मूर्ते आचरण आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसांव बरें मग अशें न्हू देव बरें करूं याच्याक बापानी तुमची बसका स्विकार करची मग अशें न्हू मुखार आनी एक संभ्रम हांगासर आसा जुकी आमी लाविना बाय तिक्के मुखार या तेणी सांगे शिकयले इसल्याने हांगे हांगे येस लग्न जिविताची 25 वर्सां तांणी संपयली कशें बगता एकदम खुशी बघता एकदम खुशी बगता न्ही गे तुका कशें बसता सेम गे डिफरन्स कांय ना गे वय मग न्हू सेमच आसा ते कित्याक म्हळ्यार ती दोगांनी ती बगार एकच तर मग न्हू लग्ना दिसा तांणी दोगांत आसली केक कट करतना आज ती 5 जाणां आसात जो घेवन तुका उडास आहा गी लग्नाची केक कट केली उडास आहा गी वय वय उड आसा 25 years बॅक किन्नी गोळी हॉलांत हां किन्नी गोळी हॉलांत ओके हांव नातलो ते दळा ओके किया सुरी ना गी हां ओके आतां तुका एक 2 काम आसात कालें गोते होल्ड द नायफ अँड ग्रॅब युअर वायफ बरें ग्रॅब म्हळ्यार तशें न्ही हांव आपुजी पोटलून धर येस व्हेरी गुड मग अशें न्हू भुरग्यांनी सांगात दिवचें मग अशें न्हू आनी एक कावंट डावन दिया गी हॅलो हॅलो म्हणटना हाय म्हणचे हाय म्हणटना हॅलो म्हणचे हॅलो हॅलो हाय मग अशें न्हू कावंट डावन 10 8 6 4 2 and DJ Glenn take it over. तालियो येस बरें मग अशें न्हू देव बरें करूं मग अशें सोबीत कुटुंब जो कितें तूं तुवें करया म्हणी घालून लग्ना दिसा कालें केल्लें उडास आहा गी लाविना बायक सोमा उडास आहा किस दिल्लो खंय पळया आतां म्हाका कुटुंबा तर्फेन एक थंयसर एक रिक्वेस्ट आयला एक 30 सेकंड्साचे वॉल्स तुमी करीचे म्हूण जायत गी आं आतां नाका न्ही आतां एक 30 सेकंड सड्ड ना डीजे ग्लेन ट्रॅक रेडी आसा न्ही येस 30 सेकंडाचे एक वॉल्स येस 30 सेकंड वॉल्स एक नास येस मोगाचें न्हू घट्ट 2 ताळयो दिवया 25 वर्सां उपरांत हांगासर सर्वांच्या मुखार येस बरें मग अशें पण एक किस दायजेत कुटुंबांतरांनी म्हाका रिक्वेस्ट केला एक किस येस कितें उगेत बसल्यांत काही दाळयो पेटोंक नात गी आनी एक बुटी तिचे म्हणटात की कितें पुरो गे कितें बुटी पुरो मो येस पुरो मग अशें न्हू येस बसका स्विकार करा मग अशें न्हू आमचें सगळें आमचे भोव फामाद कॅटरिंग आसात ते जावन आसा सेजारी कॅटरिंग तुमचे मदें येताले घेवन स्नॅक्स आनी ज्यूस ओवर टू सेजारी कॅटरर्स
शिक बरे मुगशनो सेजर कॅटरेस तुमचे मध्ये येताले ताचे पहिले जग्गी धाडटो आनी लवेन एक सरप्राईज आसा गुत्ता की काले म्हण तुमकां गुत्तू ना गी तुमच्या वाड्याघरांनी तुमचे खातीर एक बरें अपूर्बायेचें सॉंग तांणी तयार केलां आनी ती वाड्याघरांनी गी ओ सॉरी फ्रेंड्सांकय ओके फ्रेंड्सांनी एक अपूर्बायेचें सॉंग तुमचे खातीर तयार केलां आनी तें सॉंग मुगशनो एक घडी मुगशनो ताचे की पयलें मग सुनो एक बदलावन मग सुनो आमी सर्व बाळ जेनिसाक आनी जोकी धाडटूक आनी लाविना बायक आमी बरें मोगोंक आयल्या तांचे सॉंग आसले पूण फादर विक्टराक इल्लो वेळ जाता खंय पूण ताचे पयलीं आमी टोस्ट सेरेमनी हांगासर चलयता मग तो सर्व आमी भलायकी मोगोंक आयल्या पूण कुटुंबादारा सर्फेन भलायकी मोगोंक एका जोगत्या व्यक्तीक तांणी हांगासर रेडी केला तो जावन आसा रेवरेंड फादर विक्टर डेमेल्लो फानीर बिर्गोजेचो विगार तो तशेंच ह्या कुटुंबाचो आप्त मित्र म्हणीत कित्याक म्हळ्यार फादर अँडोलियोचो तो बॅचमेट जावन आसा आनी ते दोगी बरे फ्रेंड्स बरो कालतो आनी बरो कितें म्हणटात बरो देखीवंत याजाक पापानो हो तुमचो वेळ टू डू द ऑनर्स आय रिक्वेस्ट फादर विक्टर डेमेल्लो टू कायंडली कम फॉरवर्ड अँड रेज द टोस्ट थँक्यू म्हाका चेनो आज दीस आयतार तशें जाल्यार लिराटा वळ चड म्हाका अडेच वरांक फजीर वचूंक थंयसर गवळीक परिशदेच्या संद्यांक तरबेती दिवंक आसा आनी पोद हांव मागीर आयकतां म्हाका बेगीन जावन वचचें दुसरें काम आसा म्हाका चेनो तुमच्या सर्वांच्या नांवान आज 25 वर्सां लग्ना जिविताची संपयल्या आनी संभ्रमच्या जोखी आनी लविना आनी तांची धू जेनेसा आज पयले फावटी जेजूक ताच्या काळजांत ताणें सेवला तशें जाल्यार तुमच्या सर्वांच्या नांवी तांकां उल्हासाने अभिनंदन पाठोवंक हांव संतोश पावतां सांगतात वाली सवें दांकाकी उदक पडटा खंय तशेंच आज म्हाका बरें मोगोंक आयिल्ल्याक तांच्या सांगता पुरश्या वाराड येयलें आनी फादर अँड्रू सांगता केक कातरली कित्याक म्हळ्यार आमी दोगूय ह्या जग जावन 35 वर्सां जालीं और मेयाच्या 6 तारीखेर आनी हांव 7 तारीखेर म्हाका खुशी जाली कित्याक म्हळ्यार फिरगजेंत कांय व्हडली केक कातरूंक ना जितल्या जाणां मुखार केक कातरचेल्लें गत्त जालें बरें जालें देव बरें करूं म्हाका चेनो जोखी आनी लविना सुमार 25 वर्सां आदीं मेयाच्या 15 तारीखेर 2021 तांचें काजर किन्नीगोळी जाल्लें आनी जोकीक उडास आसा हांवें ते दीस शर्मावन सांगलो म्हणून म्हाका उडास नासलो कित्याक म्हळ्यार तेल्ली प्राय जाली पूण जोकीन म्हाका उडास केलो तुमी शर्मावन सांगलो आनी आज तुमी बरें मागचें म्हणून आनी जोकीक पळयता आसतना काजर जावन एक 7-8 वर्सां जाल्ल्या बरी दिसतात म्हाका तुमी कितें म्हणटात आनी लविनाक पळयता आसतना 5 वर्सां जाल्ल्या बरी दिसतात उळवळें आसा तें उडोलतावन आयिल्ल्या तवळतावन पळयता ताजे हात पाय तकली दोळे सगळे तेंगी 25 जाल्ल्या बरी दिसना पूण तो एक वरतो संतोश थरनाटी आसात आज जोकी आनी लविनाक पळयता आसतना म्हाका एक 25 वर्सां काजराचो संभ्रम चलिल्ल्या एका काजरी जोड्याचे जिणयेन घडलेलें घडीत उडास येता तांचोय 25 वर्सांचो जुबलेव आनी कांय व्हडलो संभ्रम नाका म्हणून दादलो म्हणालो की नाका सायबिणी तें पुरो व्हडलें तें पुरो आमी इगर्जेक वचून मीस दिवन मिसाक वचून देवा कडगां दिवन येवया म्हणून आनी स्त्रियेक संभ्रम करूंक जाय आसलो पूण कालें करचें मागीर मीस दिलें इगर्जेक गेलीं बरें कर मीस वेळार मागलें आनी मीस जाल्ले उपरांत हो दादलो आसा वळे वेग्गी उठलो
आनी ते एक मरियसो ग्रोट्टो आसलो त्या ग्रोट्टो लागीं वचून उबो रावलो खंय स्त्रियो कालें करतात तांच्या बर्थडे दिसा संभ्रमा दिसा सकाळांगी सांगतात न्ही वय विगाराचें बेसांव मागलें आनी उरल्यांक पुरो सांगून आनी पुरो आज आमचो 25 वर्साचो जुबली अशें पुरो म्हणटाना वो थंय तावन ये सायबिणी एक फावटी ह्या घरा भूक लागल्या म्हाका म्हणटा आसतना राव अशें म्हणून मागीर तें आयलें लागीं येता आसतना पळय वो बारीक सॅड आसा आनी दोळ्यान तिल्लेशें दुकान देंवल्या बरें कितें सायबा आज आमच्या काजराचो दीस आनी आयच्या दिसा कालें तुजें तोंड बावलां दोळ्यांत कालें जालें कितें जालें म्हण वगत राव आतां ह्या घरा चड पुरो नाटाक तुजो म्हणटा आसतना ते म्हण ना तुवें म्हाका आतां सांगत जेच आनी ते दळा तो म्हणलो खंय तुका उडास नाय 25 वर्सां पयलें कालें जाल्लें 25 वर्सां पयलें आमचें काजर जाल्लें मागीर कालें जाल्लें काजर जाल्लें न्ही आमी न्ही ताच्या पयलें कालें जाल्लें उडास आहाय तुका उडास ना म्हणालें ते दळा तो म्हणलो खंय तुका उडास ना पूण म्हाका उडास आसा कितें म्हळ्यार आमच्या काजराच्या पयलें एक दीस तुजो पप्पा पेंटेक म्हूण गेल्लो आनी तुवें म्हाका लोवा पयलें हांव घरा आयिल्लो आनी आमी घरा दोगांत आशिल्ल्या आनी सनी म्हूण तुजो पप्पा अर्द्या रत्त पाटी आयलो पयशे उरूनात म्हणून आनी आमकां दोगांकी घरा भितर आशिल्लें पळोवन ताजें पिंत सडलें आनी ताणें ताजें रायफल हाडन म्हज्या हाताक घट्ट धरमळें दोनांत एकच म्हज्या दुये कडेन काजर जा नाजाल्यार 25 वर्सां जैलांत रावच्या बरी करता म्हणून वय कालें जालें वय कालें जालें हांवें ते दीस तुजें काजर जालें तुजे कडेन काजर जालो ते दीस जर तर दैलाक गेलो जाल्यार आज म्हाका स्वतंत्र जाता आसलें 25 वर्सां जावन सुटका मेळटा आसली पूण आज म्हजें जैल आनीक हे मुन्नरून वेता म्हणून रडलो काय मगाचे न्हू आज जोकीक आनी लविनाक पळयता आसतना तांचें जैल दुसरेंच म्हणल्यार बरी म्हाका दिसता तांचें जैल मोगाचें तांचें मोग सांगातपणाचें तांचें मोग दादोसकायेचें तांचें जैल आनी त्या जैलांत ती आनीकय रावोंक आशेता तांकां पळयता आसतना कळटा जोकी आनी लविना हें मोगाचें खाजरी जिविताचें जैल तुमकां आनीक साबार वर्सां मेळोवन दी म्हणून म्हजी तुमचो भाव पाद्र्या सांगा एंड्रू आनी फॉर द क्लिफर्ड आसा फॉर द मेल्विन आसा आनी सगळ्यांचें तुमच्या कुटुंबादाराचें सगळ्यांची आमची आशा तितलीच आनीक साबार वर्सां मेळोवन दी कितली आमकां कळीत ना पूण आनीक चड काजर जिवीत मेळोन तुमकां मुगाचे न्हू जोकी तुमकां कळीत आसा निरुडे फिरगजेचो आदी आनी लविना उजरेचे न्ही वय देवाच्या निर्मोण्या प्रकार उजरे आनी हांगा निरोडे सॅटेलायट कनेक्शन जालें आनी किन्निगोळींत ते दीस फिक्स जालें आनी तांचें खाजर जालें 25 वर्सां जालीं 15 तारीखेर आनी म्हाका उरतो अभिमान कित्याक म्हळ्यार त्या दीस शर्मा वेळार हांवें केदाळे सांगचें उण्णे म्हळ्यार ते गांजनां भुरगीं जायचें म्हणून काजराच्या वेळार भलायकी मागता आसतना आनी तांणी ती म्हजी बोध बाळ बरी करून पाळिल्ल्या बरी दिसता कित्याक म्हळ्यार तांकां ते गांजनां भुरगीं आसात आनी पयलो आसा जॉयल लेस्टर ताजें BCom जावन CA फावंडेशन करून आतां दोहा कटारांत बापाय सवें रावून थंयसर वावर करना आसा लेस्टर न्ही कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी तुजो पप्पा म्हणालो म्हज्या मलगड्या पुताक म्हाका इल्लो चड आदार आनी कुमो करूंक बारी मन त्या देखून बेगीनच कामाक लागला आनी इल्लेशें जोड न्हू ताजे उपरांत ताज्यात स्वंत खर्चान चडीत ताका शिकोवंक जायचें म्हणून दॅट्स अ व्हेरी गुड थॉट जोएल आय एम प्रावड अबाउट दॅट सो तुका उल्हास आनी अभिनंदन तुजें मुखलें जिवीत शिकप कितेंय जावं दी बरें जावं दी दुसरो आसा लायनल जेसन वय थंयसर दाव्याक आसा सेंट जोसेफ्स इंजिनियरींग कॉलेजींत वामंजूर थंयसर ताजें इंजिनियरींग शिकोवन आसा तुमकां दोगांयकी बरो फुडार मागता आनी उडास दवरा पप्पा मम्मीन मस्त कश्ट काडन वावंट काडन तुमकां जल्म दिवन तुमकां वाग येयलां शिकप दिवन तसा केदाळे उडास दवरा आतां 25 वर्सां ती इल्लीं तरणाटीं काजराचीं आनी मुखलीं वर्सां येता आसतना तांकां इल्ली प्रायज चड भरता तांकां इल्ली पुरासाण जाता तांकां इल्लोसो तुमचो चड आदार गरज आसा केदाळे उडास दवरा तें तांकां दिवच्या खातीर मुगाचे न्हू हे 2 जाण पूत आसात 2 जाण राय दाव्याक आनी उजव्याक आनी तांच्या दोगांच्या मदें आसा एकली राणी जेनेसा लॉरेल डिसोजा वय ताजो आज पयलो कुमगार ताका हांव मागीर उल्लेख करून उलयतां
जोकी आनी लविना 25 वर्सांच्या खाजरी जिविताचे उल्हास अभिनंदन तुमकां. येदो मस्त मोगान तुमी आसल्या बरी दिसता आनी मुखारी तोच मोग तुमचें तें आसूं दी. खंडीत जावन इल्लें चड उणें जाल्ल्या वेळार तुमी एकामेका बोगसून सुदारसून जियेल्यात तें बोगसाणें आनिकी आसूं दी. तुमचो सांगात एकामेका दादोसकाय दिवचो आनी येदोळ पर्यंत तुमच्या भुरग्यांत हांव कितें तुमकां संतोश मेळ्ळा तोचो संतोश समाधान आनी मुखारी मेळों दी म्हणून सर्वांच्या नांवी तुमकां बरें मागता. अभिनंदन पटयता, उल्हास पटयता. आनी कितलीं वर्सां जायचे गोतून आनी देवाक गोत आसा तितलीं दिवून दी. जोकीन म्हाका डिटेल्स धाडटा आसतना ताणें बरयलां एंड द थर्ड एंड द लास्ट भुरग्यांचे फर्स्ट आनी सेकंड एंड थर्ड एंड द लास्ट म्हणून हें चेडूं तिसरें लास्ट म्हणून हांव आनी एक जावं दी म्हणून मागच्यार आसलो वय पूण ताणें थंय गेलां थर्ड एंड द लास्ट म्हणून. तशें जाल्ल्यान जर तर तांची खुशी देवाची खुशी जावं दी. मगाचे न्हू ह्या कुटुंबाचो पदऱ्या बाब एंड्रू म्हजो सांगाती आमी इश्ट ताकाय म्हजें अभिनंदन आनी उल्हास. 35 वर्सां ताका जालीं याजक जावन आनी देसीचेर मस्त वावर ताणें केला. ताचे जोकीचे 2 जाण भाऊ गॅब्रियल आनी गॉडविन येवना आसता न्ही गॉडविनाक येवंक जावना. गॅब्रियल हांगासर आसा आनी रॉनी तसो एकलो भाऊ आनी ताजो बाब आनी माय पेल्लाम आनी पौलीन बाय तीं दोगांय आनी रॉनी वयर तावन जोकीचेर लविनाचेर आनी तुमचेर आशिर्वादांक घालना आसात. भयण भैया येवना न्ही भैया येवंक जावना. आनी हांगासर लविनाची मम्मी आसा न्ही 80 वर्सां येयल्या न्ही मो वय लविनाची मम्मी हांगासर आसा तिका 80 वर्सां. तुकाय उल्हास आनी अभिनंदन मुखार सगळें बरें जावन दी म्हणून शेतां भाव भयणीनो हे आयच्या काजरी जोड्या विशांत. आनी ताजे उपरांत आसा जेनेसा लॉरेल. जेनेसा इल्लें उबें राव गे तूं. एका वर्सांत हांव राखोन आसा गे हें भुरगें पयलो कुमगार काण घेवंक आनी मागोन आसा धाट्टू आनी पप्पा येवन दी म्हणून. आनी तांकां फावो जालां आनी ताणें सांगलें काय धाट्टू आनी पप्पा येनासल्यार हांव कुमगार काण घेना म्हणून. म्हाका धाट्टू जायचे पप्पा जायचे आनी एकलो धाट्टू हांगासर आसा. 5 जाणां सांगात आमी कुमगार काण घेवच्यो म्हणून. आनी आज ह्या नणट्या भुरग्याक जेनेसाक पयलो कुमगार मेळ्ळा. तुमकां जेनेसा कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी उल्हास अभिनंदन. बारी सोबीत दिसताय आनी आज बारीक खुशयेन आसा हितूं. हुशार भुरगें. आज हांव येता आसतना सबार जाणांनी सांगलें किर्तन बरें करून सिंग केलां ताणें म्हणून. वय गे म्हाका मिसाक येवंक जावं नासलें म्हज्या फिरकेचेर मीस आसलो. बरें सिंग करता हितूं आनी ताका एक मस्त देणी आसा ड्रॉईंग करचें आनी डान्स करचें वय मो वय तें ताका खुशी दिता. ताज्या फ्रेंड्सां सांगाता खेळचें भोंवचें ताका बारी दादोसकाय. आनी आज भोवशा ताका मस्त सुकता ताजो आब न्ही पेल्लाम वय फेलिक्स डिसोजा म्हज्याय मस्त मोगाचो तो बाब एंड्रूसो जोकीसो बाब देवोत मनीस भगेवंत मनीस थोड्या वर्सां आदीं देवादीन जाला. तो तांगेर आयिल्ल्या वेळार ताजे सांगातात आसतालें गे हें चेडूं. ताजे सांगातात जेवचें आनी ताजे सांगातात न्हिदोंक वेचें. बारी एक मोग आबासो. जेनेसा आब आसा खंय थंय जावन पळयता. आब आसा व्हडली माय आसा रॉनी बापू आसा आनी सगळीं आसात आनी थंय सरतावन तुका पळोवन आज व्हरतो संतोश पावतात आनी आशिर्वाद दितात. जेनेसा इल्लें हांगा येताय गे. म्हाका तुजे कडेन एक सवाल विचारूंक आसा. भियेनाका तितलें टेंशन आनी कांय ना जैत गे हां. आतां जेजू निमाण्या जेवणा वेळार येवकरिस्त घडटा न्ही वय मो. त्या वेळार जेजूक एक सादारण कितली प्राय गुताय तुका गुतून वय ना जेजूक त्या वेळार प्राय कितली कोणी वडां सांगतात गी 33. आतां जेनेसा म्हजो डावट कोलो गी म्हळ्यार तुका कितली प्राय आतां 10 न्ही. आतां तुका 10 आनी जेजूक 33 वर्सां प्राय. तर त्या जेजून 33 म्हळ्यार सादारण म्हजे इतलो लांब आसतालो न्ही जेजू आसत कोण ना न्ही. आतां तेदो व्हडलो जेजू
तुज्या हे देशाच्यात काळजांत येवचें जाताय तें जाताय जाता कशें म्हज्या हार्टान येता वय जाता कितें म्हळ्यार जेनिसा जेजूक कांय असाध्य नाही. देर इज नथींग इम्पॉसिबल फॉर जिजस. जेजूक कितेंच असाध्य नाही. जेजू न्हू एका उतरान लाजाराक आनी हाका विधवीच्या पुताक आनी जायराच्या दुवेक जिवंत केलां जाल्यार त्या जेजूक तुज्या काळजांत येवंक जाता की ना जाता की ना जाता. तशें जाल्ल्यान केदाळाय तुवें दुबावंक नजो डावट करूंक नजो जायत गी वय ल्हान कुडको ल्हान जेजूची आशा कितें म्हळ्यार मनशां सांगता ताका जियोंक जाय ल्हान भुरग्यांच्या काळजांत येवंक जाय आमच्या सर्वांच्या काळजांत येवंक जाय. त्या देखून जेजून तो उपाव सोदून काडलो ल्हान कुंभाराच्या रुपार आमच्या आत्म्यांत येवचें आनी आज जेनिसा जेजू तुज्या काळजांत आयला. परतो संतोश तुका मात्र न्ही तुज्या पप्पा मम्मीक तुज्या भावांक आनी हांगासर आशिल्ल्या सगळ्यांक जायत तुवें फाटीं वचचेत. जेनिसा तुका फ्रेंड्स आसात गी फ्रेंड्स आसात गी कोण तींग दोगां तीन चेडवां चेडके म्हणी आसा ते चेडे नात गी आसात गी जावयेत पळय वय जावं दी वय पूण एक उडास दवरो आसताव न्हू तुजो बेस्ट फ्रेंड कोण आसताव न्हू तीं तुजी फ्रेंड्सां सगळीं आसात पूण आसतावन तुका बेस्ट फ्रेंड्स कोण जेजू आनी ते केदाळाय तुवें उडासान दवरूंक जाय. शिकतना इगर्जेक आयिल्ल्या वेळार परिक्षा बरयतना केदाळाय तुज्या मतींत उडास आसूं जेजू म्हजे सांगता आसा आनी जिजस इज माय बेस्ट फ्रेंड. दुसरें जेजू तुज्या आत्म्याचें खाण जावन येता तुका आत्म्याची तान आनी भूक तो तांबयता. जेजून म्हणा कोण म्हजें मांस खाता तो भुकेवचो ना कोण म्हजें रगत पियेता तो ताणेवचो ना. तुज्या आत्म्याचें खाण आनी पिवन आनी निमाणें जेनिसा जेजू तुका सासणाच्या जिणयेक आपोवन व्हरता. जेजून सांगलां कोण म्हजें मांस खाता आनी रगत पियेता तो सासणाक जियेता. हें सगळें तुजे थंय मुखार जावंक आसा. मुखार काल्यान जाता हितून व्हड जाल्ल्या उपरांत डॉक्टर गे व्हेरी गुड दाक्तर जायचे आमकां बरें आतां पिडा चडल्यात तशें जाल्यार बरें दाक्तर जायचे आनी तुवें बरें चड जावन ह्या प्रायर पयल्या कुंगराच्या वेळार चरक्यांनी कालें म्हणचें कालें जाता म्हळ्यार कालें म्हणचें पाद्र्यार जाता म्हणचें न्ही चेडवांनी कालें म्हणचें म्हळ्यार त्या एक म्हयनो पाद्र्यावां लागीं सिस्टर लागीं आसतात न्ही तांकां बारी खुशी आनी 5वी 6वे 7वेक येताना मागीर बदलता. म्हाका वडोल येताना एक चिंता पयलें ह्या चरक्यांक आपणे पयलो कुंगर जाता सीदा सेमिनरी गोरीचे पाद्र्याप जाता म्हणल्यार पळय सीदा सेमिनरी गोंय आमकां पाद्र्याप मेळटालें ना जाल्यार हे मागीर 3-4 वर्सां उपरांत मागीर दुसऱ्यान जाता कितेंय जावं दी. जेनिसा तुजी एक व्हरती आशा आसा तूं एक डॉक्टर जायचें म्हूण चिंताय व्हेरी गुड. जेजू एक दाक्तेर जावन आसलो गताय तुका जेजस वॉज अ हीलर डिवायन हीलर. सबार जाणांक ताणें बरी भलायकी दिल्ली आनी जेजूच्या त्या मेटांनी समकून ताचे तावन बळ आनी सकत जोडनो तूं एक बरें दाक्तेर जा आनी तें जावन सबारांक जेजूचो मोग गूण करची तें बरेंपण ताका दी म्हणून आमी आशेता. आज तुका व्हरतो संतोश हो संतोश पाद्र्यावान सांगल्या बरी तुज्या जिणयेच्या अखेर पर्यंत आसूंक जाय. जाता जाल्यार सदांय रजेच्या वेळार कोणी मिसाक वचूंक प्रयत्न करचें तुवें जायत गे. मागीर हर एक पावटी आयतारा प्रत्येक जावन इगर्जेकेचें मिसाकेचें दोतोनिकेचें म्हणटा आसतना मस्त संतोश तुका जायचें आनी इगर्जेच्या सर संगतीन इनवॉल्व जायचें. इगर्जे वाठारांत आमी चड आनी चड वाडचे त्या दळा आमकां सगळें बरें जाता. तें सगळें तुज्या जिणयेन जावं दी म्हणून आशेता. तुका बरें मागता आनी तुज्या पप्पा मम्मीक तुज्या भावांक बरें मागून हांगासर आसल्या सर्वांच्या नांवी तुका मुखलें जिवीत तुजें नंदन जावं दी म्हणून आशेता. देव बरें करूं. भाव भयणीनो सर्वांच्या नांवान ह्या भुरग्याक आमी आशिर्वाद दिवया. थँक्यू. बरें देव बरें करूं. बारीच्या मोवळ्याच्या उतरांनी फादर विक्टर डेमोलान हांगासर भलायकी मागल्या. फादर तुमकां देव बरें करूं. तशेंच विनंती करता फादर विक्टर डेमेलो फादर एंड्रू तशेंच फादर क्लिफर्ड आनी फादर मेलवीन तुमी येवचें. बाळ जेनिसाक तुमी बेसांवांनी व्हरचें. तशेंच ताच्या उपरांत फादर एंड्रू एक जराल बेसांव हांगासर दितले. मग ताळयांचो आवाज
मुगेशन दयाकन उबे रावा आणि तुमचो उजवो हात हांगासर जेनिसा तेरशीन उबा राव दयाकन उबे रावचें. इकडे आम्ही समेस उबी रावया भाऊ मेरीनो. या 25 वर्सांच्या जोड्याचेर आणि जेनेसा लावलेराचेर आमचो उजवो हात उबारून धरया आनी देवाचो आशिर्वाद हांगासर आमी याजाक आनी समेस्त हजर आशिल्ली मागया. सर्गींच्या मोगाळ बापा आमी तुका अर्गां दिता. जोगीक आनी लविनाक 25 वर्सांचे लग्नाचें जिवीत तुवें फोव केलें. तशेंच तांच्या त्या जाणां भुरग्यां पैकी निमाणे जेनेसा लावरेलाक आयच्या दिसाच पवित्र प्रसादान क्रिस्त प्रसादान जेजू क्रिस्तांचे बाग तुवें फोव केली. ह्या संभ्रमांत हजर आसल्या आमी समेस्त आशिर्वाद मागता आसतना तुजो प्रत्येक आशिर्वाद घाल. जेनेसा लावरेलाक बऱ्या गुणाच्या गुणांनी वाडय. जेजू सारकें भुरगें तें जावं दी. जेजू सदांच ताचे सगळ्यांत आसूं दी. जेजू दी. तशेंच ताच्या डॅडी मम्मीक जोकीक आनी लविनाक फुडल्या वर्सांनी ताणें आशिल्लें सगळें तांकां फोव जावं दी. तांच्या तेगाय भुरग्यांचो फुडार पळोवचे बाग तांकां तूं फोव कर आनी आशिल्लें उतप्राय पावल्या उपरांत भुरग्यांच्या भुरग्यां पळोवचें देणें ताका तूं दी. ह्या सगळ्या कुटुंबाचेर आनी हांगासर हजर आसल्या आमच्या समेस्ताचेर सर्गार तावन तुजो उजो हात उबारून आशिर्वाद तूं जियेत आनी रास करताय. ससनाच्या ससनाक आनी सरपदवेदरा देवाचो बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद ह्या कुटुंबाचेर सदांच आसूं दी. आमेन. देव बरें करूं. समेस्तांनी तांची बसका स्वीकार करची. मग न्हू वडलो स्वामी सांगिल्ल्या प्रमाणे एक फ्रेंड्सांनी एक हांगासर सरप्रायज सॉंग तयार केला आनी तें सॉंग आतां हांगासर ती गायतली. लग्ना दिसाचे बागी उल्हास
बरें मुखार घट्ट दोन ताळयो दिवया बारी सापूर बायच्या रितीन फ्रेंड्सांनी हांगासर उल्हास गीत गायल्या तांकां देव बरें करूं मुखार मुखार आमचे जेनिसा बाई ओडोल फादर विक्टर डिंबोलोन सांगलें बरी ते एक बरें सिंगर म्हूण तांणी सांगलें आनी वय मुखार आतां आमचे जेनिसा बाई तयार आसा एक सॉंग तुमचे मुखार प्रदर्शन करच्याक
वाव मग कशें जाल्लें सॉंग हॅलो भूक लागल्या गी म्हण इल्लो वेळ आनी एक 20 मिनटां मगचें न्हू कशें जाल्लें सॉंग बरें जाल्लें गी तर एक जोरान भोव मारया गी 3, 2, 1 गो येस देव बरें करूं मगचें न्हू फुडें आमी इल्लें मनोरंजनाक वेता मगचें न्हू एक ल्हानसो गेम लकी गेम न्ही एक गेम करता ओके मगचें न्हू गेम सिंपल आसा तुमच्या घरांत किचनांत यूज जाल्ल्यो आयटम कोण सड्ड सांगता तांकां एक प्रायज किचनांत यूज जाल्ले आयटम गबरू अंकल नाही किचनांत यूज जावचे आयटम कळ्ळें गे कालय जाता कांडे मागीर रांदचे मसाला किसाला पुरो जाता फ्रिज्जा भितर आहलें फ्रिज्जा भायर आहलें पुरो जाता कोण स्टार्ट करता कोण सड्ड 30 सेकंड असो अवकाश दिता हां ताका ना मागीर तें चिटींग जाता कोण आसा हाळे हांगा मसाला पुरो सांगिनाका कारण मसाला हे मसाला म्हणून मसाला एकच पुरो दयते पुरो घालूंक जायना फ्रिज्जा भितर आहलें भायर आहलें पुरो जाता आयदनां जाता तें पुरा किचना भितर अशें लायट फॅन जायना तें सगळ्या घरांत आसता ओके 30 सेकंड असो अवकाश म्हाका एक हांगासर कोणी कावंट करूंक कोण आसा म्हजो एकलो कावंट करूंक जाय ते ओके येस युअर टायम स्टार्ट्स नाव गॅस मोडकी आदाळो कान्ने ग्राइंडर मिक्सी कोनपेरी जिरे सासव लसूण पियाव तरणी मिरसांग सुकी मिरसांग आमटान हळदी पिठो बापात पिठो कुंडले मोडकी कुक्कर बोश्यो आयदनां कुलेरां कोपां लोटे तोपली बाणाले बावाडे आयदनां एक मायनस कर जाय ते आयदनां सांगून पुरा सांगली तिने कितले 26 ओके 26चे किसड कोणी सांगतात गे 26चे किसड कोण 26चे किसड येस ओके तुमचें नाव सांगून मागीर स्टार्ट करा दैते कुंडले मोडकी कान्ने बोश्यो कोपां आयदनां मांड कुरपॉन सुरी कोयती नार्ल कितले जाले काउंट केल्ले की हां 11 हां ओके काउंट करा इथे सोन्ना काउंट करा जातो ट्राय करताय ना रांदी नाही गे तू हां ते ताकात रांदचे गे सांगा हां सांग म्हणून फोर्स करता येस जिरें कणपीर हळद सासांव सौंफ मागीर काण्णे कुरपानो अंडियो बाणालें तोडपें बावाडे तोंदोर तली बोशी कोपां कुलेर फोक सुरी तितल्यान तिगी दुसरें रांदून तितल्यान तिगी ओके कितले जाले 18 हांगा 26 चड आसा हायेस्ट सांगी ना गे आंटी रांदी नाय कोण रांदता घरा तूं रांदी नाय गी हां रप येना गे स्लो सांग व्हडणी 26 27 सांगल्या पुरो तुका मेळटा राव एक मिनिट युअर टायम स्टार्ट्स नाव कोनपिरी जिरे मिरी सासव मिरसांग आमटाने मीठ बाणाले सुरी कोयती आदाळो कान्ने मने काय तवो कैलातो गॅस जांडा सांग गिंडला तोंदोर मिक्सी ग्राइंडर सुरी ओके कितली जाली 20 ती एक उडवता मिक्सी करता आतां तुवें सांगिचे ती अरे की मिक्सी ग्राइंडर सांगून दिता तू सांगताय मिक्सी ग्राइंडर म्हणून हां सांगताय 27 सांगल्या जालें न्हय न्ही तूं सगळ्या मिक्सी म्हणून हां ओके राव हांव येता वाटी येता इशिनी या येस व्हेरी गुड येस तुमचें नाव सांगून स्टार्ट कर लवीना बाय एक्सायटेड म्हजें नांव नीता
ओके स्टार्ट करूयात गी सासव मिरी जिरें कणपेर कुळीत उडदा दाल तूर दाल मूंग दाल आनी आमसण मिक्सी केटल आनी हें मीठ तूप स्टव आदाळो भावाडे तोपलें बाणालें नॉनस्टिक पॅन मागीर गोबळो प्लेट ल्हान पिरी कोपां येस टायम आप ते जॉय एक ना ते तूं कोण ते जॉय म्हणली तुवें मदें येस कितले जाले 22 आनी कोणी ट्राय करतात गे मग चल इल्लो वेळ इल्लो उणो आसा येस हॅलो म्हजें नांव ट्रिजा कणपेर जिरें मिरसांग मीठ उदक तेल तूप उडदा दाळ चण्या दाळ मुगा दाळ तोपली बुश्यो कुलेरां गारफां सुरी कुंडले मोडकी कुरपाण्यो हांडयो कन्ने कोयती आलें तरणे मिरसांग सुकी मिरसांग येस टायम आप कितले जाले 24 ओके 26 आनी एस्ट आसा येस येस मुखार या कोणा बरं सांगूंक जाय मुखार या रप्पा तूं हॉटेल मॅनेजमेंट गी ना रंताय गी हां ओके म्हजें नांव निशांत स्टार्ट करता डिनर स्पून टी स्पून सलाद स्पून वायन ग्लास शॉर्ट्स ग्लास बीर ग्लास विस्की ग्लास उदक तेल चिमणी स्टोव गॅस गार्लिक पेस्ट जिंजर गार्लिक पेस्ट पेपर मिरी तूर दाल मसूर दाल मूग दाल तूर दाल मिरसांग पिठो आनी पुरो बार टेंडिंगाचें सांगलां येस कितले जाले हां ग्लास एक कितले जाले 19 ना ग्लास एकच नाही टॉम कॉलिन्स विस्की ग्लास आसा ओके 90 येस आनी कोणी आसात गी आनी कोणा ट्राय करूं जाय गी लास्ट एक अवकाश एक आत्ता पडटो माईक हांगा मुखार या कोणा ट्राय करूंक मुखार या इल्लो वेळ ना कोण आसा हां खंय लास्ट अवकाश म्हजें नांव रोजी कुलेर बशी जिरे मिरी कुणपेर मीठ हळद साव आमसाण स्टव गॅस तोंदोर कैलातो सुरी ग्राइंडर मिक्सी मूग दाळ तोरी दाळ उर्द दाळ मिरया पिठो जिऱ्या पिठो बापात पिठो मिरसांगेचो पिठो मिरसांग कोणपेर जिरें सासाव जालें येस कितले जाले 26 गी येत देवा मातशें आनी कोणी आसा 27 गी 26 म्हणलें 2 पुटी आयला ओके आनी एक अवकाश मागीर पुरो येस राव आयलो तुमी मुखार या कणपेर जिरें मिरी लसूण पियाव हळदी पिठो मिरसांग पिठो बापाता पिठो गरम मसाला स्टव तोपलें फोक स्पून बश्यो ग्राइंडर मिक्सी आदाळो कान्ने कुरपोन मांड कान्ने गॅस स्टव उदक तेल तूप फिल्टर कापे पिठो चा पिठो कायल उदा दाळ तोरी दाळ पियाव येस कितले जाले 22 हां 32 ओके व्हेरी गुड 32 ट्राय करताय गी लास्ट मागीर ना कणपेर जिरें आलें लसूण पियाव बटाटे टोमॅटो मांस मसली बाफात पिठो कबाब पिठो रांदून प्लेटी कोपां कुलेरां ग्लास बोश्यो मोडकी वाळणी सुरी फ्रिज येस फ्रिजच्या भितरले सागून फ्रिजी सांगले येस कितले जाले हां
8 ओके 21 हांगासर 32 म्हणल्यार तुका एक प्रायज वयता मगो तिका एक दोन घट्ट दोन ताळयो दिवया आनी एक नेक्स्ट गेम आहा मगो आतां गेम सांगता इल्लो आमचे कडेन इल्लो वेळ उणो आसा देखून गेम सिंपल आसा आतां जेनिशाचें नांव जे तावन स्टार्ट जाता वय गे जे तावन स्टार्ट जाता देखून जे तावन येवच्यो वस्तू तुमचे कडेन कलेन आसा जाल्यार तुमी हाडच्यो ताच्या पयलीं एक डान्स आसा ते डान्स जावन कलेन जाता ह्या हॉला भितर तावन कलेन तुमी हाडयेत जे तावन जे लेटरा तावन स्टार्ट जावच्यो वस्तू कलेन आसल्यार त्यो तुमी मुखार हाडयेत आतां न्ही एक डान्स आसा ते डान्स जावन तुमी मुखार हाडयेत आतां रेडी करून दवरा आतां आमी डान्स करता मगो न्हू जेनीस येस फादर एंड्रू तुम्ही दया कर एक गाडी पर मुखार येवचे फादर एंड्रू खंय सरले रे तुम्ही दया कर मुखार येवचे स्नेहालय असो मनीस तो जोसेफ हांगासर आसा ताका ह्या कुटुंबादारा तर्फेन मोग असो येवकार हांव मागता ताणें दया करन एक गाडी पर मुखार येवचे आनी कुटुंबादारा तर्फेन एक ल्हानसो बुक्को तुमी हांगासर स्विकार करचो तशेंच फादर एंड्रू तुमी खंयसर आसल्यार तुमी दया करन एक गाडी पर मुखार येवचे एस मुगाच्या गट्ट दोन ताळयो दिवया नेक्स्ट गेम समजालो जे तावन स्टार्ट जावचे खंयच्योय वस्तू जातात हांगासर तुमचे कडेन आसा जे तावन कश्ट हा गे भारी उणे गे लेटर दुसरें दिवया गे एस देव बरें करूं तुमकां मुगचनो ओके मुगचनो डान्साक इल्लोसो वेळ आसा नांव जाता पूण आधार कार्ड दाखयचे येस नांव जाता मुगचनो म्हाका एक नेक्स्ट गेमाक हांगासर ती ड्रेस चेंज करूंक गेली तितून मुसर एक गेम करयत वो गेम मागीर मुखार येता हांव जे नांवाची कले वस्तू तुमी रेडी करून दवरच्यो नेक्स्ट गेमाक म्हाका एक पांच जाणां फर्स्ट कोण 5 जाण येतात फर्स्ट कोण 5 जाण येतात तांणी मुखार दिवचे फर्स्ट कोण 5 जाण येतात तांकां अवकाश गेमाक फर्स्ट कोण 5 जाण येतात विकी तुर्तान 5 जाणां कोणी जातात गेम सिंपल आसा गेम इजी आसा फर्स्ट कोण 5 जाण येतात तांकां अवकाश मुखार या इल्ले उठल्यार बरें आसलें घेवन भूक लागल्या गे सगळ्यांक कोणाक डॅडीक आपल्यार चिटींग जाता हय एक 5 जाणां विकी तुर्तान मुखार या नांद गे कोणी येनात गे कोणी येवंक नाका गे कितें पण येवंक नाका जाल्यार हे रेडी केल्यात ही वस्तू रेडी केल्ले जाल्यार आसा जाल्यार त्या मुखार हाडा जे लेटरांतून वस्तू रेडी केल्या जाल्यार मुखार हाडा जे लेटरांतून वस्तू रेडी केल्या जाल्यार मुखार हाडा कितल्योय वस्तू जातात मुखार हाडणे या कितल्योय वस्तू जातात कोणाचे सट्ट वस्तू आसा तांकां एक प्रायज इतले जाणां जाता राव हय लायनी रावा वस्तू सड कोणाक यप्पा सड्ड कोणाचे वस्तू आसा तांकां प्रायज सड्ड कोणाचे वस्तू आसता तांकां प्रायज सट्ट कोणाचे वस्तू आसा तांकां प्रायज पळय लायन करा मागीर ओके जावन एक डान्स आसा ताच्या उपरांत आमी जेवण दितले हांव ओके तुवें कालें पुरो हाडलां सांग पळया जे नांवाची की पंचा ओके मागीर एकत गे ओके जायना सोड येस ज्युवेलरी एकत गे दुसरें कांय ना गे तूं सायडीक राव जेजू बाळोक ज्युवेलरी ये जेलो ये ज्यूस गे ओके 3 जाले न्ही हांगा 4 आसा तुका जायना वस तूं राव बाबा जॅकेट ज्यूस ये ज्युवेलरी न्ही ये खंयची ज्युवेलरी पळय राव ये ज्युवेलरी ये ज्युवेलरी न्ही ये जायना ज्युवेलरी दर येस पटियोस तुवें घाल हाडलाय ज्युवेलरी कोणाची डॅडाचें पाटी दिताय मू
दितायनी आं मागीर हें हाका घालें म्हणटा तूं ज्युवेलरी तेगे हें जायना ओसे येस आनी 4 वस्तू हाडल्यात ज्युवेलरी जीजस दोन तुगे ओके थँक्यू हां हां तुजें नांव तुजें लेट जायना ओके हें घालें हां जॉयस लुकास हां जीजस ज्युवेलरी कितले हां जॅस्मीन 5 वस्तू जाले बाबा तूं वच येस 5 वस्तू जाले तुजे कडेन काल्या ज्युवेलरी मात गे ओके जायना हांगा घालें यो देवा म्हज्या सुमार आसात हां जॅस्मीन कोणाचें हाडलें हिचे तिगे हां ओके हें ज्युवेलरी ज्यूस जॅकेट जीन्स पॅन्ट हां वेरी गूड हां सो मागीर जालें गी सो जालें गी अशें तूं राव दाटू राव काले बरो आसा ती हें घालें हें जॅकेट गी शॉलू पळय म्हाका घालीचें हांवें हां जॅकेट ओके हां ओके मागीर हां झुमका म्हळ्यार तें ज्युवेलरी दिता ओके हां जॅस्मीन तीन तुगे हां ओके तरी त्या दट्टूक प्रायज येता दट्टू तुजें नांव काय तें तुमचें नांव हां येस वरून दट्टूक हांगासर प्रायज येता मग अशें न्हू 2 गेम्स जाले आनी हांगासर लास्ट एक डॅन्स येस मग अशें न्हू लविनाबाई आनी जेनिसा हांगासर एक नाच आमच्या मदें प्रदर्शीत करूंक ती आशेतात तांकां तुमच्या ताळयेच्या आवाजान तांकां दायकन वेलकम करा 1-2 ताळयो दिया पळया जोर घट्ट लास्ट एक फावटी हें जावन आमी जेवणाक सोडटा जोकी आनी लायनल तुमी मुखार येजे खंय तूं भायर आसतना तांणी बरें प्रॅक्टीस केला न्ही तुजे कडेन सांगूंक उत्तू दिसता येस बसा छन करती नन्ही परी जब दौड़ी दौड़ी आती है खिल जाता है परिवार जब बेटियां मुस्काती है छन छन करती नन्ही परी जब दौड़ी दौड़ी आती है खिल जाता है परिवार जब बेटियां मुस्काती है चंदा सी प्यारी गुड़िया लक्ष्मी घर आंगन की जगमग करती मेरी दुनिया रौनक हर सावन की ओ बेटिया रानी मेरी तू ही मेरा सम्मान है ओ बेटिया रानी मेरी तू ही मेरा सम्मान है वो आसमां छू जाए माँ बाप जो साथ निभाए दो कुल को रोशन करती जब बेटी नाम कमाए ओ बेटिया रानी मेरी तू ही मेरा अभिमान है ओ बेटिया रानी मेरी तू ही मेरा अभिमान है ठीक देव बरें करूं मग डान्स कशें आहलें बरें आहलें गे लास्ट हांव जोकी धाडटो आनी हाका पळयल्लें ती हांव कुतनात न्ही गे बेजार गे शे पण न्ही मग न्हू ह्या मनोरंजनाच्या वेळार आमी 1-2 गेम केले आनी त्या 2 गेमाची जी विजेता खंय आसा त्यांनी दायकन मुखार येवचे आनी जेनिसा तर्फेन अळे आयलो तो आतां सनग्लास घालून आयलो गे ना तो सनग्लास हाडूंक गेल्लो गे म्हण ओके विजेतांनी दायकन मुखार येवचे आमची थंयसर बाय आसा आनी वरून धाडटो गे तुमी दायकन मुखार येवचे बरें मग न्हू देव बरें करूं
मग चुनी कार्य जायची चर्चा बारांसो आदार आणि सबंजाची वावंट हांगा सर आसा आनी समेस्तांक देव बरी करूंक आमचो जोकी दट्टो आशिता तर मग चनो उलो दिता जोकी दट्टो दायकार मुखार येवचें आनी शिक हेच मग न्हू आमचे म्हणजे आजार आसात बिशप इग्नेशियस वेरेलीचे बिशप ते तांकां सर कुटुंबादरा तर्फेन हांव मग असो येवकार मागता मग घट्ट दोन ताळयो दिवया त्यांनी ह्या कार्याक पावून आमी सर्वांक संतोष केला आनी तांकां समेस्ता तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा जॉयल कहीं सर असं मग असं ना समेस्ताने आम्ही दाय करू वेरावचे जेवणाचे आशीर्वाद मागच्याक मोगाचे न्हू आमचो संतोष दोडतो जालो बिसायबेने पाशार जावंचार आसलो बिशप इग्नेशियस सोज म्हजो मोगाचो बिसायब मस्तपटी बोंदेला हांवें तांकां आपयलां ते आयल्यात तांची मम्मी बोंदेला आहली 12 जाणां भुरगीं ती 12 जाणां भुरगीं भाऊ भयणी आनी आमचो बिसायब आमचे मदें हजर आसचें भोव संतोशाची गजाल तांचो माय सो तांकां व्हरतो मोग आज इंजिनियरींग कॉलेजींत एक प्रोग्राम आहले तशें तांच्या मायचे ते मिसी आहलें ते मोगान हांगासर आयल्यात व्हरतो संतोश आमकां भोगता व्हरता अभिमानान आमी दोड तांकां स्वागत केलां बिशप इग्नेशियस वी आर डिलायटेड टू बी विथ यू एंड वी आर वेरी हॅपी यू आर विथ अस एंड द प्रोग्राम has reached to the heights of happiness. Thank you very much for your kind presence and ask you bless this silver jubilee couple, bless Laurel Jenissa who has received Jesus first time in her heart and also bless the food which you are going to receive. Thank you. Joran taliyo bitur amche bisaibaso upkar bawdiya bisaibaso ek आशीर्वाद आम्ही घेऊया बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी सर्वेश्वरा मोगाळा बापा तुका आमी दिन वस्तांव वो भोव आपुरबायसो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्याक सांतिसेम त्रिनदाचें फेस्त आमी संभ्रमतांव हें फेस्त तुज्या मोगाचें फेस्त जावन आसा त्रयेक देवान आमकां ह्या संवसारी जिणयेंत वर्तें देणें दिल्लें मोगाचें देणें तें काजारी जिवितांत जोकीम आनी लविनान भोव आपुरबायन वांटून घेतलां आनी 25 वर्सांची काजारी जिणी तांकां फोव केल्ल्याक सोम्या तुका आमी अर्गां दिता तशेंच आमचें ल्हान बाळ जेनिसा पयले पटी जेजूक स्विकार करन स्वागत करन आमचे मदें तें आसा सोम्या ताका तूं तुजी दराळ विस्नार आशिर्वादां घाल आनी ताची फुडली जिणी नंदन जावं कुटुंबा जिवितांत वाडोवन येता आसतना जणवाई बरी मोत बोल भलायकी ह्या भुरग्याक तूं फोव कर हांगासर 12 जाणां तुजो सुमोग वांटून आसात तांचेर तुजी बेसावा आसूं ह्या वेळा जें जेवण आमी घेवंक वेतांगी त्या जेवणाचे तुजे आशिर्वाद तूं घाल सदांच तुज्या मायपासांत आमकां सांबाळताय आनी पोसताय ह्या जेवणा मारिफात आमच्या आत्म्याक तशेंच सुकुडेक जाय जाल्ली बळगटाय तूं आमकां फोव कर ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्प तुमची सुवे आसूं तुमचे सुवे आसूं सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमीन देव बरें करूं बिशप इग्नेशियस तुमकां मंगळचन दायकन एक कडीवर बसात विनंती करता जो की दाटून तुरतान बेगीन हांगासर मुखार येवचें आनी देव बरी करूं म्हणची उतरां हांगासर उलोवच्याक तुमचे लागीं विनंती करता
जॉयल खंयसर आसा जॉयल हेणे आसा गी जॉयल आसा गी जॉयल ना न्हू जे कोणाक भूक लागल्या तांणी दया करून जेवण स्वीकार करीत येतोळ्यो गळाई जाल्या आनी गळाई करीक हांव अशें ना देखून जे कोणाक भूक लागल्या तांणी दया करून जेवण स्वीकार करीत म्हज्या निटायेक हांगासर 2 नॉन वेज कावंटर आसात तशेंच म्हज्या रायट सायडीक थंयसर एक वेज कावंटर आसा तुमी जेवण स्वीकार करीत जेवण जावन थंयसर हँग्यो आनी आयस्क्रीम थंयसर दवरला तशेंच म्हज्या लेफ्ट सायड थंयसर प्लेट दवरून ताच्या उपरांत वॉश फॅसिलिटी म्हज्या लेफ्ट सायड आसात देव बरें करूं म्हाका विशिंगाक येवचे हांगी अवकाश आसा आतां चुकी तट्टू उलोवन जाल्लेंत हांगासर विशींग आसतलें म्हज्या उजव्या कुशीक रायट सायडीक तावन येवन तुमी लेफ्ट सायडीक वेचे ग्रूप फोटो मात अवकाश आसा सिंगल फोट्याक अवकाश ना येदोळे तिळसिला म्हाका देखून ग्रूप फोट्याक मात अवकाश आसा म्हाका समेस्तांनी जेवण स्वीकार करचें विशींग इल्लें लेट आसा समेस्तांनी जेवण स्वीकार करचें म्हाका समेस्तांनी जेवण स्वीकार करचें गळाई जाल्ल्याक माफ करा इल्लेशें मीस जाताना लेट जाल्लो तशें कार्य इल्लें लेट स्टार्ट केलें हांगासर इल्ली गळाई जाली दया करून माफ करा म्हाका विशिंगाक एक थोडो वेळ आसा इल्लो वेळ तुमी सुदारसितात गी हांगासर कित्याक म्हळ्यार तांचो एक ग्रूप फोटो जावन एक डॅन्स आसा खंय ते डॅन्स जावन ती विशींग स्टार्ट करता म्हणटात ठीक विशिंगाक येवचे लागीं गुटमादारांनी एक विनंती केल्या तांचे एक डॅन्स आसा खंय डॅन्स प्रदर्शन हळू करूंक अवकाश मेळना देखून तांकां हांगासर आतां डॅन्स करूंक जाय खंय देखून एक 5 मिनटां 5 ते 10 मिनटां इल्लेशें तर आमकां सुदारसिया तुमकां लेट जाता तर तुमी जेवन येवयेत लावेणाबायेचे डॅन्स एक पेंटींग आसा खंय ते डॅन्स जावन आमी हांगासर विशींग स्टार्ट करता देखून डॅन्साक जे कोण आसात फॅमिली मेंबर्स तांणी दया करून मुखार येवचे कुटुंबदारां डॅन्साची कोण पण आसा तांणी दया करून मुखार येवचे जे कोणी जेवण घेतलां तांणी दया करून हॉलांत येवन बसून हांगासर डॅन्स विक्षण करच्याक विनंती करता फॅमिली मेंबर्स कोण आसा तांणी दुर्तान बेगीनच मुखार वेचे डीजे क्लेन ट्रॅक रेडी आगी ओके ताचे पयलें जेनिसाचे टिचर आसात जाल्यार इस्कॉलाचे टिचरां तांणी दया करून मुखार येवचे जेनिसाचे टिचरां जेनिसाची टिचर आल्यार मुखार येवचे म्हणून विनंती केल्या हांगासर कुटुंबदारांनी डॅन्साची दया करून तुमी रेडी रावा
कॅटेकिझम टीचर जेनिसाची कॅटेकिझम टीचर खंयसर असल्यारी मुखार येवचे तुजें नांव गोता गी जोकी दाटू कॅटेकिझम टीचर गे कॅटेकिझम टीचर कोण येस ओके कॅटेकिझम टीचर आयली टीचर एक मिनिट येस येस देव बरें करूं कॅटेकिझम टीचर तुमी त्या मुखार येवचे आनी जेनिसा तर्फेन एक मोगाची उडासाची काणी तुवें स्विकार करची येस कॅटेकिझम टीचर तुमी त्या मुखार येवन जेनिसा तर्फेन एक मोगाची उडासाची काणीक तुमी स्विकार करची ताचे उपरांत डॅन्साची रेडी आहात गी डॅन्स मन पुनः तयार उरलारा रेडी उरलारा येस येस एक ग्रुप फोटो लाइनल ग्रुप फोटोग्राफ लाइनल जल नागी येस स्माइल येस वेरी गुड येस नेक्स्ट डांस दिव्या गे स्नॅक्स डांस ने ओके थँक्स गे थँक्स ओके थँक्स थँक्स सांगितले तुवें आयकतात मग असं न्हू जे कोणी जेवण घेतलां जे कोणी जेवणाच्या लायनी रावल्या जे कोणी विशिंगाच्या लायनी रावल्या जो की दट्टू एक देव बरें करूं म्हणून अशें येता एक आयकया ताचे उपरांत डॅन्साची आतां म्हाका मरतात की म्हण डॅन्स करची आतां म्हाका मरतात ताचे की पयलें जो की दट्टू तुजें देव बरें करूं म्हणचे मुग्धी नातले डॅन्स करची म्हाका आतां मरतात पयल्यान पयलें हांव अर्गां दितां धन्या देवाक ताणें आमकां हो दीस फावो केल्ल्या खातीर सुमार दिसाचें सोपान आज जारी जालें फाटल्या थोड्या म्हयन्यांनी साबार घडितां आमच्या कुटुंबान घडून गेलीं पूण मालगड्यांच्या मागण्यान आनी सांता भक्ताच्या मजतीन सोर अनवरांतलें तशेंच सोर कश्टां संकश्टांतावन आमकां देवान राखलां हें आमचें चिंतल्लें कार्य आज सुफळ जालें धन्या देवाक जावं अर्गां आज जेनिसा आनी आमच्या खातीर मागून मीस भेटयिल्ल्या निवृत्त बीस अदीक मदीक दोतोर लुईस पावल सोज हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच कुमगाराचो सक्रामेंत दिल्ल्या आमच्या भावा फादर अँड्रू लियोक हांव अर्गां दितां ते सदांच आमच्या खातीर मागतात तांच्याच मागण्याचो फळ जावन देव आमकां दिवनूच आसा तांच्या मुटल्या फुडल्या मिसावांक आमी बरें मागता मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाल्ल्या सोर याजाक बापांक तशेंच शर्माव सांगिल्ल्या फादर लॉरेन्स आनी भलायकी मागिल्ल्या फादर विक्टर डिमेलो तांकां सगळ्यांच्या नांवी आमच्या कुटुंबाच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमच्या पिरगदीचे याजक बाब क्लिफर्ड फेर्नांद आनी सहायक बापांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या कार्याक आदार जाल्ल्या तुमच्या सर्वांचो आनी प्रत्येक तरावन उपकार बावडटा वाड्याचो गुरकार विल्फ्रेड लसरादो वाड्याचे प्रतिनिधी आनी सर्वांक देव बरें करूं म्हज्या आनी लाविनाच्या सोर कुटुंबाचो हांव उपकार बावडटां सुमार दिसाचो सहकारती दिवन आसात तशेंच आमच्या कुटुंबांतान देवाधीन जाल्ल्या सर आमच्या मालगड्यांचो उडास कान हांव तांच्या आत्म्याक शांती मागतां आज आमच्या ह्या कार्याक सहकार दिल्ल्या सर्वांक केटरिंग शेजारी केटरर्स डेकोरेशन किरण साउंड्स आयवन DJ ग्लेन फोटोग्राफी रॉयल व्हिडिओ आनी लायव्ह केल्ल्या लेस्ली तुमकां देव बरें करूं जेनिसाक म्युजीक खेळोंक कुमो केल्ल्या शानोन तुकाय देव बरें करूं आपुरबायेन MC केल्ल्या आमच्याच कुटुंबाचो तरणाटो फ्लॉयड पिंटो म्हज्या मामाचो नातू ताकाय देव बरें करूं
डान्सान तशें सिंगिंगांत वांटेले जाल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं. ह्या कार्याक आजार जाल्ल्या सोर दर भयणींक तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मागण्याचो आदार मागता. थोडीं आमच्या कुटुंबाची ह्या कार्याक आजार जावंक असाध्य जाल्यात, प्रायवन थोडीं आसात, तांकां हांव बरी भलायकी मागता. तांचोय ह्या वेळार हांव उगडास करता आनी तांच्या सहकाराक आनी तांकां हांव बरी भलायकी मागता. जेनिसाची पोदोन मोदोन लॅन्सी आनी कविता दोळा कतार आसल्यान आनी ताचे कारणांतर्जान तांकां हांगा येवंक पावोंक जावना. लास्ट डिसेंबरांत ती सकट आयिल्ली पूण आमचें कार्य जावंक ना. पूण तांच्या नांवान तांची लॅन्सीची वनी हांगा आसा, तिका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सर्वांक परत एक फावटी देव बरें करूं म्हणून, तशेंच बिशप इग्नेशियस बारेली दियेसीसचो बिशप तोय अवचित येवन पावोन आमकां बेसांवांनी भरला, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सर्वांक परत एक फावटी देव बरें करूं म्हणून म्हजी उपकार बावडची उतरां आखेर करता. सोमेस्तांक देव बरें करूं. येस, देव बरें करूं. म्हाका चलो घट्ट दोन ताळयो दिवया. हांगासर लाविना बाई ओडोलता म्हणटा विकी विकी फास्ट म्हाका नासूंक आसा म्हण. होय म्हाका चलो हांगासर डॅन्स हॅलो डॅन्स कोण निकुल इच्चारा वसा वसा विकी आतां म्हाका मारतात सगळीं मेळोन हांगा. येस रेडी गे. येस डी चेकलेन चेक इट ओवर. Shout out to all the DJs. While I'm agreed to. Here we go now. तरणी तालकास सोबीत म्हजो गांव, तांतले थोड्यांक कोंबळे मेवल्या तांचे बरें जावं. पूण एकलें उरलां अंजाळ चिडून डायना ताचें नांव. देखता ताका हरद्या गुडान बोरता फुगासा हो. डायना म्हज्या मोगाचे, डायना म्हज्या सुखाचे, फुगरे घाला कोंबऱ्या केसांचे. चंद्रा सारख्या रुपाची, भांगरा सांगड्या गुणांची, होकाल मुझे सक्रामेताची. डायना म्हज्या मोगाचे, डायना म्हज्या सुखाचे, फुगरे घाला कोंबऱ्या केसांचे. चंद्रा सारख्या रुपाचे, भांगरा सांगड्या गुणांची, होकाल मुझे सक्रामेताची. Daryl Mascarenhas. अंजा सारखें चेडूं तें नांव ताचें बेला. दिसता रुपान सुंदर बाबा समकर जियेता. सोलताना ते माडी कशें हालतानी दलता. आजकाल आमचो गुपीत बाबा मोग चलोवता. यो रे तूं यो रे मोगा बरोबर तूं गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता. बगले म्हजे तेंकून बसून कोंबरे म्हजे केसरे पुसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता. यो रे तूं यो रे मोगा बरोबर तूं गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता. बगलेक म्हजे तेंकून बसून कोंबरे म्हजे केसरे पुसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता. एक चेडू आदल्या आयतारा भेटले माटवा तेका काजारा. तो गाया बी फुल्लो नासताना तिचे बँडाचे बैला वाजताना. तुझे काल सोबीत हे काट सोबीत बोलून चले रावतीत नीट. तू पाश
షార్ సదానా క్యూట్ స్మైల్ దితానా మాతే రెగ్ల కన్ను నిన్న మిట్టు బాయమ్మా బాయమ్మా put your hands up in the air and dance ma బాయమ్మా బాయమ్మా तुमसे मुझे बाइला बायम्मा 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 put your hands up in the air and dance ma बायम्मा बायम्ma iyenna baila bayamma. Why we bringing sun up to the beach and now just let the relationship breathe. I is not your man, you is not my girl until we reach home. So you could jump up and you want and I go where I like it. And if you feel to wine on everybody inside it. Like yourself, like yourself, like yourself. So you could jump up and you want and I go where I like it. And if you feel to wine on everybody inside it. Like yourself, like yourself, like yourself until the party. Muja mama, ani au santa tuka. Muja mama, ani au santa tuka. Ani mazori chapila lagi selu madinata. Ani mazori chapila lagi selu madinata. Undir mama I love, ani pachi pona liplo. Undir mama I love, ani pachi pona liplo. Ani mazori chapila nataka yaka kasanhailo. Ani mazori chapila nataka yaka kasanhailo. Ya ya maya ya. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. वेल मग चनो गट्ट दोन ताळ्या देऊया प्लेट आसात गी प्लेट आले उडना गट्ट भोव मारया गी 3 2 1 गो येस बरें जालें डान्स न्ही गी मग चनो आतां हांगासर जेनिसा तशेंच जोकीदार टोनीला विनय बाय हांगासर विशिंगाक रावतली विशिंगाक येवन चल्यांनी दया करून म्हज्या उजव्या कुशीक रायट सायडीत हांव येवन म्हणजे रायट सायडीत हांव येवन तुमी लेफ्ट सायडीक वेचे सिंगल फोट्याक अवकाश ना ग्रुप फोट्याक मात अवकाश देखून ग्रुपान येया सिंगल फोट्याक अवकाश ना ग्रुपान येया येस विशिंग स्टार्ट करियेत मग न्हू हें जावन हांगासर आमचे समें भोव फामाद डीजे ग्लेन थंयसर आसा स्टेजीर तो सोंपते आसा मग न्हू ताचे हांगासर बायला डान्स आसतले आमकां 3:15 मुसर अवकाश आसा वय गी डीजे 3:15 गी वय 2:25 जाली आतां 3:15 मुसर बायला नाचनाचो अवकाश आसा देखून बायला नाचनासतल्यांनी थंयसर डीजे ग्लेनाच्या मुखारच सिकेल थंयसर तुमी स्टार्ट करियेत नासूंक डीजे ग्लेन टेक इट ओवर देव बरें करूं मग न्हू कार्य बऱ्या रितीन जालें इल्लीशी गळाई जाल्ल्याक तुमचे लागीं माफ मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा दिस इज युअर नेबरिंग होस्ट फ्लॉयड विन्सेंट पिंटो सायनिंग ऑफ थँक यू सो मच येऊन खुश खजराची पायन मायकी त्याग सांगू नाका ही खबर मोगाची दिसरात काय पुणी सुख म्हाका नीट सारकी पडाना स्वप्नात जावन जगण्यान जावन येता म्हजे मोती रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत बांगरेड्या केसाचे सोयतना दिसता सगळेंच तें किरणार सुर्याचे माणिक आपुर बायेचे रुपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत बांगरेड्या केसाचे सोयतना दिसता सगळेंच तें किरणार सुर्याचे माणिक आपुर बायेचे रुपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे Your face, your eyes, exploding like fireworks in the sky. Set fire, touching on your body while you're pushing on me. Don't you in the party? I could do this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, kiss it, daddy, body. Touching on your body while you're pushing on me. Don't you in the party? I could do this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, kiss it, daddy, body. Look what we found. Karma reached out into our hearts.
the truth is, we could disappear anywhere as long as I got you there. When the sun dies, till the day shines. When I'm with you, there's not enough time. You are my spring flower, watching you bloom while we are surrounded, but I can only see the lights. Your face, your eyes, exploding like fireworks in the sky. Sapphire, touching on your body while you're pushing on me. Don't you in the party? I could do this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, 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 kiss it, daddy, body. Touching on your body while you're pushing on me. Don't you in the party? I could do this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, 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 kiss it, daddy, body. किती बाबा सुटू बुटू घालून तू दिसताय सुपरस्टार 4 वर्षा आधी नाचतलोय आमच्या नॉर्बट घडाच्या कैसर असल्यारी तांणी दयाकन वेदीकडे येऊनचे नॉर्बट सिक्युरिटी तांणी दयाकन वेदीकडे येऊनचे आणि गुटमदातर्फे एक मोगाची काणी तुम्ही स्वीकार करची तशेंच शेजारी कॅटरिक हाचे कोणी सुपरवायझर या ओनर कोणी असल्यार एकल्यान दयाकर मुखार येऊनचे आणि गुटमदातर्फे एक मोगाची काणी तुम्ही स्वीकार करची शेजारी कॅटरेस हाचे सुपरवायझर या कोणी ओनर थंयसर असल्यार तांणी दयाकर मुखार येऊनचे आणि गुटमदातर्फे एक मोगाची काणी स्वीकार करची देव बरें करूं आता किती अपग्रेड रे तुझे कल्पाच्या कारण बिझी बिझी झालो रे बाबा घरा पाटी येऊन जाऊ ना माका किते उडास आयलो मुजो आज रे तुका बिझी बिझी झालो रे बाबा घरा पाटी येऊन जाऊ ना माका किते उडास आयलो मुजो आज रे तुका ये रे मुझा काजाराक ये रे मुझा काजाराक ये रे मुझा काजाराक ये रे मुझा काजाराक ये किती भावा टाइम मेळा ना तुका मेळोंक रे म्हाका रातभर जागी रावून आदी नाचतोल्या बायला कॅसेट आयकोन आमी मोदेनेर जागयताल्या शेजारा आता किती सायलेंट जालाय बायल्याच्या हातान बिझी झालो रे बाबा कामामध्ये फ्री टाइम ना माका कितें करू तुझ्या खातीर सांग रे आता बिझी झालो रे बाबा कामामध्ये फ्री टाइम ना माका कितें करू तुझ्या खातीर सांग रे आता ये रे मुझा काजाराक ये रे मुझा काजाराक ये रे मुझा काजाराक ये रे मुझा काजाराक ये इंग्लिश भाषेन म्हणटा गंग्या गोष्ट कलता तावनो आयल्या तोस्तू तुझे हरे बाप इंग्लिश भाषेन म्हणटा गंग्या गोष्ट कलता तावनो आयल्या तोस्तू तुझे हरे बाप जे कोणाचे जेवण झाला मग हांगासर डान्स फ्लोर ओपन आसा डीजे ग्लेन आमचे सगळे आसा जे कोणाचे जेवण झाला तांणी हांगासर बायलां नाचोंक हांगासर मुखार येवचें एका चोडवाच्या फाटल्यान जालो पिसो उलोयता मोग जालो असो आपूण आकवार म्हणून दिलो बरो वासो म्हाका फटयलो रे आयकात कसो ते काजारी म्हाका सांगोक ना ताच्या घोवान एक दीस आमकां सांपडायलो म्हाका अशें घडत म्हूण हांवें चिंतूंक ना म्हज्या गोमट्याक दवर
मिस्ताफा माद रेसलर व्हडलो फाटल्या दिसांनी मोजेर दवरतालो दोडो ताचे बायलेची सुरो पाय पोवून हांवें मातूयची तुकना एक दीस फोंडार पडटलो हांव सांगोता रागार जायना काय कांयचे काय भानगडीन पडोना काय म्हजी आळा मोडली फाल्यां तुमची मोडत त्रासान पोट्ट जर रडोना काय म्हाका बोडूयलो बरोच ताडायलो मोटांनी शेकायलो म्हाका बोडूयलो बरोच ताडायलो मोटांनी शेकायलो बार बार देखो हजार बार देखो कि देखने की चीज है हमारा दिल रुबा टाली हो टाली हो टाली हो बार बार देखो हजार बार देखो कि देखने की चीज है हमारा दिल रुबा टाली हो टाली हो टाली हो हाँ जी हाँ और भी होंगे दिलदार यहाँ लाखों दिलों की बाहर यहाँ पर ये बात कहाँ है हाँ जी हाँ और भी होंगे दिलदार यहाँ लाखों दिलों की बाहर यहाँ पर ये बात कहाँ ये बेमिसाल हुस्न लाजवाब ये अदा टाली हो टाली हो टाली हो बार बार देखो हजार बार देखो कि देखने की चीज है हमारा दिल रुबा टाली हो टाली हो टाली हो जवानी जाने मन हसीन दिलरुबा मिले दो दिल जवा निसार हो गया जवानी जाने मन हसीन दिलरुबा मिले दो दिल जवा निसार हो गया शिकार खुद यहाँ शिकार हो गया ये क्या सितम हुआ ये क्या गलम हुआ ये क्या कसम हुआ ये कैसे कब हुआ न जानू मैं न जाने वो हो तुका सोदून सोदून थकलो तुकुय आसलो म्हजो मोग जिवितान एक फावटी तरी मोगान पडोंक जाय तुझ्या कुशीक बसून आसा म्हाका दुसरो कोण नाका काजार जावन तयार आसा तूच म्हाका जाय दर्याशी म्हाका तूं वता म्हाका खबर तुका भेलपुरी बरी लागता आवयस आत्मोचो मुदी घालून वाट पळयता तोर काजाराच्या दारार तुका मेवता दीस आनी राती म्हाका तूं जाय हसताना रडटाना म्हाका तूं जाय
दिसांनी राती म्हाका तूं जाय हसताना रडटाना म्हाका तूं जाय Yeah, baby. Fuloy, fuloy. I love you, sweetie boy. तुका मूवी थिएटर वता आणि पॉपकॉर्न खावयता भायल्या गांवान व्हरोन संवसार दाखयता कसली सपनां दाखयनाका फकत खुशी जाय म्हाका तुज्या सांगातान रावोंक एकवटान कुजना तूं कितें करता तुझ्या पासत चिली फ्राया मोगन रांदता डार्लिंग लायटीचे बिल केन्ना तूं पोत्ता स्वीटी तूच मोजे उजवाड गो मोगा दीस आनी राती म्हाका तूं जाय हसताना रडटाना म्हाका तूं जाय दीस आनी राती म्हाका तूं जाय हसताना रडटाना म्हाका तूं जाय फुलोय बेबी I married a female wrestler, as massive as can be. And she had bulging muscles which quite fascinated me. She said she loves me truly. She also said, my heck, if I ever catch you messing around, I'll break your loving neck. Ay-ay-yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. Sometimes to show affection, she takes me on her lap. She hugs me just a little bit. I feel my bones will snap. Sometimes she hugs and kisses me until I'm out of breath. Oh my goodness, I'm afraid she'll strangle me to death. Ay-ay-yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. One day we were in white for a fancy festival. जहाँ तेरी ये नजर है मेरी जान मुझे खबर है जहाँ तेरी ये नजर है मेरी जान मुझे खबर है बच ना सका कोई आए कितने लंबे हैं मेरे हाथ इतने देख दरिया ध्यान किधर है पर देख दरिया ध्यान किधर है जहाँ तेरी ये नजर है मेरी जान मुझे खबर है नहीं जानी तू ये समझता काम नहीं ये है तेरे बस का अरे तू नहीं जानी तू ये समझता काम नहीं ये है तेरे बस का और होश में आ जा ध्यान किधर है और होश में आ जा ध्यान किधर है जहाँ तेरी ये नजर है तेरी जान मुझे खबर है
लागून घरा म्हटलो गो लागो एव्हरीबॉडी ಸದಾ ಶಿವಾನಿನ ಪಾದವ ಹಿಡಿಯುತ್ತೇನೆ ಕಟಿಂಗರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮಾತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇದಬಾರದು ಆಕ್ಟ್ರೆಸ್ ಕಡೆ ಹೋಗುವಾಗ ಆಕ್ಟ್ರೆಸ್ ಕಡೆ ಬರುವಾಗ ಹುಡುಗಿರ ಕಡೆ ಮಾತ್ರ ನೋಡಬಾರದು ನೋಡಿದರೆ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮಾತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೆತ್ತಲ್ಲಿ ಸ್ಟಾಕಿಂಗ್ ಮಾತ್ರ ಮಾಡಬಾರದು ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲ್ के नावा मालू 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 दिन नाप मालू सुरंगनी कमाल के नावा सुरांगनी सुरांगनी सुरंगनी कमाल के नावा मालू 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 दिन नाप मालू सुरंगनी कमाल के नावा तुझसे आया मेरा दोस्त अरे दोस्त को सलाम करो रात को गाओ पियो दिल को आराम करो वाह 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 अरे दोस्त के लिए मैंने कंट्री मंगवाई उसके लिए मैंने कंट्री मंगवाई जेमसन पीने वाला दोस्त अरे दोस्त को सलाम करो रात को गाओ पियो अरे दिन को आराम करो तुझसे आया मेरा दोस्त अरे दोस्त को सलाम करो रात को गाओ पियो अरे दिन को आराम करो Come from England, come from Scotland, come from Ireland, come from Holland, come from Poland, come from any land. If you're looking out for a pleasant holiday, come to Mangalore, Mangalore, I'm chilling. Hey, man, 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 Mangalore, I'm chilling. Man, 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 Mangalore, I'm chilling. Ladies are hot, gents are full of swag. Come to Mangalore, if not, I'll live for you, I'm chilling. काजळ लावणे आले मी आज असं नका बघू अहो येते मला लाज केला शृंगार आज गातला यासाच दिसते मी भारी जणू अप्सरा मी खास नखरे वाली कुठे निघाली घालून साई लाल गुलाबी पागल करते तुझे मोडणीशी चाल गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी ताजा फोटो माझा काढ गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी ताजा फोटो माझा काढ गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी ताजा फोटो माझा काढ गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी ताजा फोटो माझा काढ Night drive with a bottle by your side, breaking red lights, you're out of your mind. तुझ्या खातीर राहिलो जायला तावंडाय म्हाका देखताना तूं सांगताय गोड बाय Oh, stop it, you're not today. Mucha datak sangin re. Stop eating my brain, don't show me your face again. I keep running, running back to you. Photo maga marun garada kai tu. Tuja moga piso sala hauki de goru. I keep running, running back to you. I keep running, running back to you. Photo maga marun garada kai tu. Tuja moga piso sala hauki de goru. I keep running, running back to you. Back in time, I'd hold you close every night. A little fight and then some biting very wild. Toro udon yetolo garardo tight. Then daglo tuzo was nowhere in sight. Oh, te pura porne. I have someone in you now. Forget all of that. Why are you here again? I keep running, running back to you. Kodo maga marun garada kai tu. Tuja moga piso sala hauki de goru. I keep running, running back to you. चेक चेक मग चलो विनंती करता जे कोणाचे जेवण झाला आणि कोण बसून आसात आणि दया करून हांगासर उठचे हांगासर एक डान्स फ्लोर फॉर्म करूया आमी डान्स फ्लोर हांगासर बसुल्ली दया करून
ಇಲ್ಲೇ ಇಲ್ಲಿ ಊಟದ್ಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಕರಿಯಂಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಊಟ ಬಿಡ್ಲೆ ಇಲ್ಲಿ ಚೇರ ಬರೋ ಕಡ ಊಟ ವಿಕಿ ಫಾಸ್ಟ್ ಕುಟ್ ಮಾದರಕ್ಕೆ ಅಸದು ಓಡಗಾರಕ್ಕೆ ಅಸದು ಲವಿನ ಅಂಟಿಜಿ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಮುಸ್ತ ಅಲ್ಲಿ ಉಡಲ್ ಸಿಂಗೆಲ್ಲಿ ತಿಂಗಿ ಅಸದು ಲವಿನ ಬಾಯ್ಚು ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಬಳೆ ತಿಂಗಿ ಅಸದು ಲವಿನ ಬಾಯಳೆ ಫುಲ್ಲು अति कपूर हो झाले विशिंग तू होस लाईनी रोस विशिंग येस डान्स हा गाणी कोण असतात लवीन बाईचे फ्रेंड्स जेवण असतात दिसता जेवण चालली जायकर मुकारेया पाठी गीता रावतात मुकारेया एदुर बल्ले फिरवून तोडची येस आणि कोणी असतात की डान्स हा ग येस डी शिकलेन आर यू रेडी येस डान्स फ्लोर Mucha mama, ani ao santa tuca. Mucha mama, ani ao santa tuca. Yes, requesting all the party people to come and join the dance floor. We have DJ Glenn with us. Go. Mama I love, ani pachi pona liplo. Mama I love, ani pachi pona liplo. Ani madori chapira na taka yaka ka sahailo. Ani madori chapira na taka yaka ka sahailo. Ya ya maya ya, ya ya maya ya. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. Morgon a teu yaguer, mete calar redondo. Morgon a teu yaguer, mete calar redondo. Tajere que tiro na tata, vakane korun pendo. Tajere que tiro na tata, vakane korun pendo. Takayoko paklo cita, pura candalo no tondo. Takayoko paklo cita, pura candalo no tondo. Are pakler, soy da caire, chedo no baile rando. Are pakler, soy da caire, chedo no baile rando. Ya ya maya ya, ya ya maya ya, ya ya maya ya. Ya ya maya ya, ya ya maya ya, ya ya maya ya, ya ya maya ya, ya ya maya ya. Katrina, Nana Yunchina, Katrina, Nana Yunchina. ka bike la ton mai borna mai ka bandra jata ranan tu kala vishi koita. Katrina, Nana Yunchina, Katrina, Nana Yunchina. ka bike la ton mai borna bandra jata ranan tu kala vishi koita. काबारचले मका लागून मितियो मारताले इतला करून बेगीन बोलून मोग करताले उतरा तुझी ऐकून बाई मका हमाल झाले कात्रीन बाई तुवे मका कात्री दिसताले ये कात्रीना नाना युंचिना ये कात्रीना नाना युंचिना बाई ना दोन बाई मोठा बाई मका मोठा बँड्रा जाता राणा तुला विंची होईता हमारी एंट्री यार दिल में बची खट्टी यार हमारी एंट्री यार दिल में बची खट्टी यार कमेंट्री यार चार की खट्टी यार अरे थोड़ा गाड़ी करना नहीं सुधरना टूटने लगा है अरे चाहता बदलना दिल के नाम मरम्मत होना कोई वारंटी यार हमारी एंट्री यार दिल में बची यार मुंबई से आया मेरा दोस्त कलम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो मुंबई से आया मेरा दोस्त कलम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो मुंबई से आया मेरा दोस्त कलम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो मुंबई से आया मेरा दोस्त कलम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो
जरा तो गाया बी फुल्लात असताना तिचे बँडाचे बैला वाजताना तुझे गाल सोबीत गाठी सोबीत बोलून सले रावती मीठ तू पाशार सताना क्यूट स्माइल देताना माझे वेगळं कन्न निंदा मित बायम बायम्मा तुझ्या हंसपती एर काचमा बायम्मा बायम्मा ये यांना बैला बायम्मा उडी तू मुझ्या कळसाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाए पुतली तू गुलो पापकली तू सावी तू मुझ्या बघनाची उडी तू मुझ्या कळसाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाए पुतली तू गुलो पापकली तू सावी तू मुझ्या बघनाची तुलस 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 मोगा बोवा केली तुलस मोगा रोडशे मुझे जीवी चला गो हसल तुझो आजा बरी के सारा शिंकळा बरी चुकन तुका कवी झाला गो तुलस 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 मोगा बोवा केली तुलस मोगा रोडशे मुझे जीवी चला गो हसल तुझो आजा बरी के सारा शिंकळा बरी चुकन तुका कवी झाला गो मी देत लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे नुसतं पडून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली एन्नो हुडल पानून रंडू अले रे बल्ली मी देत लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे नुसतं पडून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली एन्नो हुडल पानून रंडू अले रे बल्ली ಅಡಿಬೇಕು ಲೇಡೀಸ್ ಮೆಚ್ಗೆ ಪ್ರಭುದೇವ ಜಾಕ್ ಸಂಗು ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಕುಣಿಯೋಕೆ ನಾವ್ ತಯಾರು ನಮ್ದೇ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಫ್ಲೋರು நடா இது சப்ப பீட்டு கொளுத்துக்கடா மஜாப்பா மஜாப்பா இந்தா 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 ஏய் எடுடா வாடா பாத்தி கம்மி ஓகே
घुमा के, अन्ना के जैसा चश्मा लगा के, कोकोनट में लस्सी मिला के, आ जाओ सारे मूड बना के, पूछो तो थोड़ा राउंड घुमा के, अन्ना के जैसा चश्मा लगा के, कोकोनट में लस्सी मिला के, आ जाओ सारे मूड बना के, और मैं रजनी फैन, don't miss that chance, और मैं रजनी फैन, don't miss that chance. डिस्को में जब ये गाना बजेगा, on the floor आना पड़ेगा, लुंगी को उठाना पड़ेगा, स्टेप करके दिखाना पड़ेगा, और मैं रजनी फैन, don't miss that chance, और मैं रजनी फैन, don't miss that chance. कभी पार तेरा प्यार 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 हुक्का मार तेरा प्यार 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 हुक्का मार तेरा प्यार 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 हुक्का मार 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 तेरा प्यार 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 हुक्का मार Put your hands All the hot girls, put your hands up and say, Om Shanti Om. All the cool boys, come on, make some noise and say, Om Shanti Om. Big up, hey
शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए कोई कहानी दिल पर है दिलकश है दिलदार नजारे हैं आज ज़मीं पर उतरे कितने सितारे हैं अगलो होश नबी जानम हम हैं दिल है हर जानम बस दीवानगी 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 है ना कोई रह सकता है पर ये इल्जाम लगे किस पर बस दीवानगी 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 है all the hot girls put your hands up and say oh Shadiyo all cool boys come on make some noise and say oh Shadiyo 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때린 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 뭐해 그래 바로 너해 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 오빤 강남스타일 Sexy lady 오빤 강남스타일 Sexy lady Shit. Requesting all the people to gather there in the center, gather in the center. Center. Requesting Denisa, Jokiam and Lavina Bhai to join. Yes. We have only 5 minutes left. 5 minutes left for the baila. जे कोण बसले आतानी जाय कर डान्स फ्लोराक वेचे Form a circle. Joki am Lavina dattu gani Jenisa bag mode gala. Joki dattu Lavina bag gani Jenisa mode gala. Jenisa go on stage rasu Jenisa. Right hand in, you put your right hand Form out. a big circle. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Everybody. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put
put your right leg out, right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out, left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey, do the hokey pokey, do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out, right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out, left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. Yes. That's what it's all about. Everybody, the last track for the day. Do the hokey pokey, do the hokey pokey, do the hokey pokey. That's what it's all about. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Arrata non delusi, işte di compri. Arrata non delusi, işte di compri. Allegna entrata delusi, işte de sair. Allegna entrata delusi, işte de sair. Por amor da voz me ilusi, eu fico saudade. Por amor da voz me ilusi, eu fico saudade. Fazer o sentinela me ilusi, levar chicotada. Fazer o sentinela me ilusi, levar chicotada. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Yes. Thank you so much. 3 cheers to DJ Glenn. Hip hip. Hip hip. Hip hip. 3 cheers to D'Souza family. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Yes, thank you so much.
ह्या